चर्चा या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आज खरें म्हळ्यार एक इतिहासीक क्षण गोंयच्या शिक्षण मळार, कारण म्हाका दिसता पयलेच फावट आमचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत सगळ्या गोंयांतल्या प्राथमीक शिक्षकाच्या सगळ्या स्टेक होल्डरा कडेन संवाद सादतात. तातूंत लागीं लागीं 900 वयर शाळांचे प्रतिनिधी आज हांगा सामील जाल्यात. शिक्षा पे चर्चा, शिक्षणाचेर चर्चा हो महत्वाचो मुद्दो घेवन आज मुखेलमंत्री तुमचे कडेन थेट संवाद सादतले. आमचे मदीं आसात दोतोर प्रमोद सावंत, ताजेच बरोबर शिक्षण संचालक, आनीक वेगवेगळी 5-5 मिनटांची हांगा सत्र जातलीं. तातूंत इन्क्लुझिव्ह एज्युकेशन, ताजे नंतर मूल्यवर्धन, ताजे नंतर एनईपीचेर कांय 5 मिनटां उलोवप जातलें, पोषण आहार, आनीक मागीर मुखेलमंत्री आमचे कडेन संवाद सादतले. आनी ताजे नंतर खूब महत्वाचें म्हळ्यार तुमच्यांनी मुखेलमंत्र्यांक थेट प्रस्न विचारूं येता आनी त्या प्रस्नाच्या माध्यमांतल्यान मुखेलमंत्री तुमच्या प्रस्नांक जापो दितले. अशा शिक्षा पे चर्चा या कार्यावळींत परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आमचें प्राथमीक शिक्षण, मुळावें शिक्षण जाका आमी म्हणटात तें खूब महत्वाचें. ताजे खातीर 3 ते 9 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यां खातीर हो एक महत्वाचो काळ, जाका आमी म्हणटा ह्या वयांतूच आकलन जाता आनी तें आकलन करून घेवपाची क्षमता भुरग्यां मदीं चड आसता. ताजे खातीर राष्ट्रीय शिक्षण धोरण जे आसा त्या धोरणाच्या माध्यमांतल्यान हो सगळो वावर चल्ला आनी त्या दृश्टीन आज मुखेलमंत्री तुमचे कडेन संवाद सादतले. डॉ प्रमोद सावंत आनीक बाकी सगळ्यांचें हांगा हांव स्वागत करता. आनीक आमचे शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे सर हांच्या लागीं मागता की तांणी येवकाराचें उलोवप करचें. जिंगडे सर. सगळ्याचे हांव गोंय सरकार आनी शिक्षण खातें हांचे तर्फे स्वागत करता. जशें तुमकां खबर आसा की गोंयांत वाड्या वाड्यार शाळा आशिल्ल्यो आनी आमकां अशें दिसून येतालें की खुबश्या शाळांचे रिपेर करपाची गरज आशिल्ली. आनी ह्या खातीर GSIDCन 2012तल्यान 188 कोटी रुपया इन्वेस्ट केल्या म्हणटा हांव, स्पेंड केल्या म्हणना, इन्वेस्ट करून शाळा आमच्यो बऱ्या तरेन चकचकीत करून दवरल्या. आनी हाजे श्रेय ज्या मनशांक वता ते एक आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, जे GSIDCचे चेअरमॅनूय आसा, तांचो हातून मोठो वांटो आसा. आनी ही जी आतां शिक्षा पे चर्चा ही कार्यावळ चालू आसा, हे तांच्याच सुपीक तकलेंच्यान आयिल्ले एक आउटकम. सो हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉ प्रमोद सावंत सर हांचे हांगा स्वागत करता. तशें गोंय सरकारान खुबश्यो गोश्टी आमी राबयता, जातून प्रायमरी स्कूल टिचर्स सगळ्या स्कुलांनी अपॉयंट केल्ल्यो आसा. त्या बरोबर जेन्ना एक शिक्षकी शाळा आमचे कडेन आशिल्ल्यो तेन्ना पॅरा टीचर हो टर्म कॉइन करून पॅरा टिचरूय 113 सुमार पॅरा टीचर आमचे कडेन सध्या आसात. आमकां अशें दिसून आयलें की थोड्या सिनियर टिचरांक इंग्लीश शिकोवपाक मातशी डिफिकल्टी येता. त्या खातीर तांची ही डिफिकल्टी लक्षांत घेवन आमी ट्रेन्ड इंग्लीश टीचर इन गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल अपॉयंट केल्ले. 289 ट्रेन्ड इंग्लीश टीचर आमी अपॉयंट केल्ले आसात. ह्या गोंय सरकाराच्या कार्यावळीक सगळे आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो मोठो आदार आसता. आनी ह्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या आदार मेळपा खातीर आमकां सिनियर IAS ऑफिसराची मार्गदर्शनाची गरज आसा. आनी ती मार्गदर्शनाची गरज आमचे IAS ऑफिसर, आमचे सेक्रेटरी एज्युकेशन श्री रवी धवन सर सारकी भरून काडटात. तांचे आमकां सदांच गायडन्स आसता. हांव आमचे सेक्रेटरी एज्युकेशन श्री रवी धवन सर हांचे हांगा स्वागत करता. तांच्या बरोबर आमी ज्यो ज्यो येवजण्यो लागू करता तातूंत सदांच आमकां GEDCचो मोठो हातभार आसता. कांता पाटणेकर सर सदांच आमकां सांगतात, चल तूं फुडें, आपूण आसा फाटल्यान. सो हांव हांगा GEDCचे चेअरमॅन कांता पाटणेकर सर हांचेय स्वागत करता. त्या बरोबर पर्सन्स विथ डिजेबिलिटी, जे डिफिकल्टी भुरग्यांक आसता, त्या भुरग्याच्या फाटल्यान सदांच रावपी आमचे चेअरपर्सन ऑफ कमिशन फॉर पर्सन्स विथ डिजेबिलिटी श्री गुरुप्रसाद पावसकर जे हांगा आसा, आनी ते हांगा एक आमकां प्रेजेंटेशन दितले. तांचे हांगा हांव स्वागत करता. आमी मूल्यवर्धन हो एक प्रोग्राम राबयलो आनी तातूंत आमच्या मुत्ता फावंडेशनाचे फावंडर
श्री शांतीलाल मुत्ता ते आमकां हांगा काही गोष्टी सांगतले. तांचे हांव हांगा मनपूर्वक स्वागत करता. आमी कितल्योश्योच येवजण्यो राबयता. आमी स्कुलांक खूब तरेन सपोर्ट करता. पयशे दिल्ले वता जातून स्कुलां आपल्या स्कुलाक जाय त्यो गोष्टी घेवंक शकता. फॉर एक्झाम्पल 1 ते 15 भुरगे आशिल्ल्या स्कुलाक 12,500 आमी दितात. 16 ते 100 भुरगे आशिल्ल्या स्कुलांक आमी 25,000 रुपया दिता आनी 100 वयर भुरगे आशिल्ल्या स्कुलाक आमी 50,000 दिवंक शकता. आनी हे सगळे मॉनिटर करपाचें काम आमच्या PTA आसता. सो हे सगळे कितें कशें करपाचें हे सांगपाक आमी सदांच ट्रेनींग आयोजीत करता. आनी हे ट्रेनींग आयोजीत करपाक आमच्या SCRTचो मोठो वांटो आसता. आनी ह्या SCRTच्या वाट्यान आमचे नागराज होन्नीकेरी सर, डायरेक्टर SCRT, ते तुमकां आज काही माहिती दितले. नागराज होन्नीकेरी सराचें हांव हांगा स्वागत करता. सर्व शिक्षा अभियान जे पयलीं आशिल्ले ते आतां समग्र शिक्षा म्हणून आमी ताका वळखता. आनी डॉक्टर शंभू घाडी, स्टेट प्रोजेक्ट डायरेक्टर, जे आज आमकां हांगा निपूण भारता बद्दल माहिती दितले. तांचे हांगा हांव स्वागत करता. जे पयलीं मिड डे मील म्हणून आमी वळखताले ताका आमी PM पोशण म्हणून आतां सदांच तांकां संबोधीत करता. आनी हाज्या बद्दल माहिती दिवपाक श्री मनोज सावयकर, असिस्टंट डायरेक्टर वोकेशनल सेक्शन, हे आमचे मदीं आसा. हांव मनोज सावयकर, असिस्टंट डायरेक्टराचें हांगा स्वागत करता. हांगा आज आमचे बरोबर 137 स्कुलांच्यान, लीड स्कुलांच्यान सगळे प्रायमरी स्कुलाचे गव्हर्मेंट आनी एडेड टिचर जॉईन जाल्ले आसात. 1,800 सुमार टिचर हांगा जॉईन जाले आसतले. तांचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता. PTA आनी स्कूल मॅनेजमेंट कमिटी हाचे पदाधिकारी आमचे बरोबर जॉईन जाल्ले आसात सगळ्या लीड स्कुलांच्यान. तांचे हांगा हांव मनपूर्वक स्वागत करता. सगळ्या लीड स्कुलांचे कॉर्डिनेटर्स, तांचे हांव स्वागत करता. हेड ऑफ लीड स्कूल्स, जांच्या सहभागाक लागून हे आमचो कार्यक्रम फुडें व्हरपाक शक्य जालें, तांचे हांगा स्वागत करतात. आनी आमचे सगळे ADIs, सगळे म्हज्या डायरेक्टरेटाचे ऑफिसर्स, हे आमचे बरोबर हांगा जॉईन जाल्ले आसात खंय नाल्यार खंय. तांचे हांव स्वागत करता. आनी ह्या कार्यक्रमाचो सगळे लाव घेतले आनी बरे तरेन कोण पेरंट्स, मेंबर्स ऑफ PTA हे प्रश्न विचारून तांचे प्रश्नाचे आमी समाधानकारक उत्तर दितले अशी हांव आशा बाळगिता. आनी परत एकदा सगळ्याचे स्वागत करता आनी 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू. देव बरें करूं. जिंगडे सर, खऱ्या अर्थान हांव म्हणन की आज ऐतिहासीक दीस, जातून एक तकनीक वापरून गोंयभरांतल्या सगळ्या पालकांकडेन, शिक्षकांकडेन थेट मुखेलमंत्री संवाद साधतात. खरेंच बरी गजाल. परतून एक फावट म्हजे वतीन आनीक डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशनाचे वतीन सगळ्यांचें स्वागत करता. निपूण भारत, जाचो आत्तां सरान संदर्भ दिलो, हे निपूण भारत म्हळ्यार नॅशनल इनिशिएटिव्ह फॉर प्रोफिशियन्सी इन रिडींग विथ अंडरस्टँडिंग एंड न्यूमरसी, अशी ही कार्यावळ भारत सरकारान चालू केलेल्या, ताजो एक व्हिडिओ लॉन्च जातलो आता मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकी. आणि मागीर विद्या प्रवेश नावाची एक पुस्तिका, म्हणजे ही पुस्तिका थोडोसो संदर्भ दिता, मागीर तुमकां कळटलें. ह्या पुस्तिकेन ज्याक आमी ब्रिज कोर्स म्हणुया, आता कोविड काळांतल्यान लागीं 2-3 वर्सांनी भुरगीं शाळेन वतात, तांचे खातीर ज्यो डिफिकल्टीज येतल्यो त्यो सॉल्व करपाक सरकारान अशे तरेचो ब्रिज कोर्स तयार केला. आनी तांकां भुरग्यांक हे शिक्षण आनंददायी जावचें आनी मनोरंजनात्मक जावचें म्हणून ह्या पुस्तिकेंतल्यान प्रयत्न जातले. ताजें लॉन्चिंग हांव आदरणीय मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे लागीं मागता. तांणी निपूण भारत व्हिडिओ लॉन्च करचो आनी मागीर विद्या प्रवेश पुस्तिका विमोचीत करची. हो व्हिडिओ लॉन्च चाललो आसा. आता मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद हांचे लागीं मागता की तांणी विद्या प्रवेश या पुस्तिकेचें विमोचन करचें. आणि आमच्या या विमोचनाक जॉईन जातात सेक्रेटरी रवी धवन IAS, ताचेच बरोबर
आमचे शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे सर, स्टेट कमिशनर फॉर पर्सनल विथ डिसेबिलिटी गुरुप्रसाद पावसकर सर, मूल्यवर्धन या संदर्भात उलोवपाक शांतीलाल मुट्टा, ताचेच बरोबर SCRT डायरेक्टर डॉक्टर शंभू घाडी, गोवा समग्र शिक्षण अभियानाचे, तशेंच मनोज सावयकर असिस्टंट डायरेक्टर, आनी श्री कांताजी पाटणेकर. विद्या प्रवेश भुरग्यांक दर्जेदार शिक्षण मेळचें म्हणून भारतीय शिक्षण पद्दतीत जे बदल करपाचे स्पष्ट संकेत दिल्यात ते राष्ट्रीय शिक्षण धोरणांतल्यान आमकां आनी त्या संदर्भात भाषा ज्ञान आनी अंकज्ञान हाज्यो मूलभूत संकल्पना समजून गरज आशिल्ली कौशल्य आत्मसात करूंक विद्यार्थ्यांक मदत जावची म्हणून आनी तांचो समग्र विकास जावचो म्हणून हे विद्या प्रवेश ही पुस्तिका तयार केल्या आणि आज ताजे मराठीतली पुस्तिका ही NCERTन पब्लिश केल्या. हिंदीन मराठी संस्करण जे आसा ते आज हांगा विमोचीत जाता. देव बरें करूं दोतोर. आमचे संचालक श्री शैलेश झिंगडे यांनी सांगिल्ले प्रमाण की हे इन्क्लुझिव्ह एज्युकेशन हातून या शिक्षण पद्दतीन कोणूच कुशीन उरपाक जायना. जी दिव्यांग आसा तांचे खातीर सुद्धा शिक्षणाची सोय सरकारान उपलब्ध केल्यात. त्या संदर्भात इन्क्लुझिव्ह एज्युकेशन या विशयाचेर आमचे स्टेट कमिशनर फॉर पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी ताजे चेअरमॅन श्री गुरुप्रसाद पावसकर हे उलयतले. तांच्या लागीं मागतां की तांणी आपले प्रेझेंटेशन दिवचें. गुरुप्रसाद पावसकर. सगळ्यांक नमस्कार. सुरवेक माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, डायरेक्टर एज्युकेशन हांचे सगळ्यांचे आभार मानता की तांच्यांनी आज तो विशय जो घेतला तो खूप महत्वाचो विशय आसा. हांव इन्क्लुझिव्ह एज्युकेशनाचेर थोड्यो गजाली ज्यो आसा त्यो तुमच्या मुखार दवरता. रायट्स ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटीज एक्ट जो आसा जो पार्लमेंटान पास केल्लो आसा आनी गोंय सरकारानूय ताका नोटिफाय केल्लें आसा, तातूंत इन्क्लुझिव्ह एज्युकेशनाचें खूप म्हत्व आसा. जेन्ना आमी इन्क्लुझिव्ह एज्युकेशन म्हणटा ते इन्क्लुझिव्ह एज्युकेशन प्रायमरी लेवला वयल्यान सुरू जावपाक जाय आणि ताज्या खातीर ज्यो कितें गजाली लागता, रिसोर्सीस आसतले, अर्ली इंटरव्हेन्शन आसतले, स्पेशल एड्युकेटर्स आसतले, हाचेर आमी भर दिवपाक जाय. आमी पळयता की सेक्शन 17 ऑफ RPWD एक्ट खुबश्यो गजाली तांच्यांनी दिल्ल्यो आसा. तांतल्या सगळ्या गजाली भितर हांव वचना, पण सगळ्यात महत्वाची गजाल जी आसा ती म्हणजे टू एस्टॅब्लिश एड्युकेट नंबर ऑफ टीचर ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट्स to train and employ teachers, including teachers with disability, who are qualified in sign language and braille, and also teachers who are trained in teaching children with intellectual disability. हांव सांगूंक सोदता की स्पेशल एड्युकेटर्स जे आसा तांच्या खातीर BEd in स्पेशल एड्युकेशन, BEd in मेंटल रिटार्डेशन हो कोर्स ऑलरेडी गोंया भितर सुरू जाल्लो आसा अंडर संजय सेंटर, ज्ञानवर्धिनी दिव्यांग ट्रेनिंग कॉलेज जे वास्को हांगा सुरू जाला, अँड सो दॅट वी हॅव ट्रेन्ड स्पेशल एड्युकेटर्स फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. नेक्स्ट आमी जे पळयता टू एस्टॅब्लिश एड्युकेट नंबर ऑफ रिसोर्स रूम्स. आमी जेन्ना रिसोर्स रूम म्हणटा, रिसोर्स रुमा खातीर स्पेशल एड्युकेटर लागता आणि रिसोर्स रुमान ही भुरगीं जी आसा, ही लर्निंग डिसेबिलिटी भुरगीं जी आसा तांच्या खातीर ह्या रिसोर्स रुमाचो खूप फायदो जाता. जे करिक्युलम आमी म्हणटा मागीर बाकीच्यो सगळ्यो गजाली आसतल्यो त्यो सुद्धा इन्क्लुझिव्ह एज्युकेशना भितर येता. जेन्ना आमी म्हणटा की करिक्युलम मॉडिफाय करपाक जाय, तातूंत टीचर्स विल हॅव टू प्ले अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल अलॉंग विथ द मॅनेजमेंट अँड द एज्युकेशन डिपार्टमेंट. State Commission for Disabilities is also working on various research projects with regards to inclusive education, and we already have started training the teachers across the state of Goa. Next. So what are the barriers that we see when we talk about inclusive education? The foremost which comes to our mind are the physical barriers. So when we enter a school, whether the ramps are there, whether the school is accessible, the toilets are accessible, whether all those, whatever the braille signages are there in the school, we have to take care of all these things when we talk about physical barriers. What are the social barriers? Social barriers are shame, pity. When we label children with disabilities, we have to accept the fact that each and every child is different, and accordingly we have to support individually. We cannot compare this child with that child. And main thing is, as I said, the social barriers are the most important barriers that we carry in our minds, that we have to shun first. We have a lot of policies that are also in the making,
I'm happy to share that children with special needs schemes of the Department of Education has been tweaked to include resource room at the primary levels. This will help to take care of the policies and strategies that the government has in mind. Communication barriers, we need to have braille, we need to have a sign language interpreter, and we are working on it. Indian Sign Language course, we have proposed to the government that we should have Indian Sign Language course, so we have good numbers of sign language interpreters in special schools and in normal schools as well. Since all the teachers of primary level, the identification is most important. As soon as we identify them, we can start with the various therapies. There are various therapies which are involved in, which are part of inclusive education, and the identification is most important, and I think teachers will play a very important role in identifying the students with learning disabilities. As I said earlier, the barrier-free environment, training of teachers, community and parents have to be involved, because parents also will play a major role when we talk about inclusive education, because most of the time the students are going to be with the parents. They spend maybe 6 to 7 hours in the school, but the rest of the times the parents will have to take this forward when the child is at home. Awareness creation, we have already started. Providing transport and escort allowances are already part of the scheme which is in place. The daycare center, if the school intends to start a daycare center, there is a scheme of social welfare department which is already there and which is notified. The schools can take help of the social welfare department scheme to start a daycare center. The curricular adaptation is most important, which again the teachers will have to do. There is a lot of material which is available on the internet. Google gives you a lot of options and it is absolutely free of cost. When I talk about resources which are available on the internet, I'm talking about a lot of textbooks which are converted into speech. So if you have a child who has a hearing disability, you can definitely use these softwares and it is of great help. Most of the books are already converted into text to speech. Next. We have to ensure that there is not only equality but equity when we talk about inclusive education. We may provide them with tools. If you've seen the pictures that you can see on the screen, we have provided them, the 3 students are of different heights. We have provided them with some kind of support, some kind of stools which are there. But then you have to modify stool to see that all come to the same level. This may include providing different resources to different students. As I said earlier, each child who has a learning disability will require different resource. And again, the teachers will have to play a very important role in giving all these facilities to them. Next. Equity in classroom, equal opportunities and access for all children. Quality teachers. Again, teachers will have to evolve. It is not that, the department or the government will all the time give you the training, but teachers will have to evolve. As I said earlier, a lot of material is available in special education. You'll have to check on that and do the needful. Enhance the overall curriculum, well-being and social development is most important. Since the time is very short, I'll stop here, but we've already started training the cluster resource persons in association with Goa Samagra Shiksha. This cluster resource persons will come to your schools. In case you have any difficulties, you can definitely speak to them, because we have already started training them on individual basis. We already had 4 workshops, and this is our email ID and website. In case you have any, you need more information on inclusive education or anything related to disabilities, you are most welcome. Thank you so much. देव बरें करूं. हे आशिल्ले गुरुप्रसाद पावसकर, स्टेट कमिशनर फॉर पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी. खरेंच तांणी सांगिल्लें की खंयचेच भुरगें शिक्षणापासून वंचीत उरपाक जायना. तांकां जाय तशें शिक्षण मेळपाक जाय. ताज्या खातीर हे कमिशन वावुरता, पर्सन विथ डिसेबिलिटी हें कमिशन. इक्विटी विथ इक्वॅलिटी हें खूब म्हत्वाचें, आनी खास करून तांणी एक शिक्षकां खातीर म्हळें की शिक्षकांनी प्रोएक्टिव्ह जावन ह्या भुरग्यांक मदत करची. म्हाका दिसता गोंयांत आनी गोंय सरकाराच्या मदतीन हें सगळें जातलें अशें आमी आस्त बाळगुया. मूल्यवर्धन हो आनीक एक म्हत्वाचो विशय जो 2016 पासून गोंयांत सुरू जाला. आनीक म्हाका खूब सांगपाक हांगा खोस भोगता की शांतीलाल मुत्ता फाउंडेशन आनीक जीईडीसी म्हळ्यार गोवा एज्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हांच्या जोड पालवान 2016 पासून हे काम सुरू जालां.
मूल्य जाय. आमी म्हणटात की भुरग्यांक सारखे उलोवपाक येना, भुरग्यांक रिस्पेक्ट दिवपाक येना, भुरग्यांक सारखे वागपाक येना, ह्यो सगळ्यो गजाली शिक्षणा वांगडा सुरू जावपाक जाय. ताचे खातीर सरकारान यत्न केला आनी हें काम सुरू जालां. आज आमचे बरोबर आसात शांतीलाल मुत्ता फाउंडेशनाचे श्री शांतीलाल मुत्ता. तांचे लागीं मागता की तांणी मूल्यवर्धन ह्या विशयाचेर आमकां उजवाड घालचो. आदरणीय माननीय मुख्यमंत्री महोदय, तसेच शिक्षण सचिव, डायरेक्टर SCRT, डायरेक्टर एज्युकेशन, GEDC चेअरमन आणि माझे सर्व गोव्यातल्या शाळेतले शिक्षक, पालक, विद्यार्थी बंधू भगिनींनो, मला या गोष्टीचा अतिशय आनंद आणि अभिमान आहे की गोवा राज्यामध्ये 2016 पासून मूल्यवर्धन म्हणजे संविधानिक मूल्य, कॉन्स्टिट्यूशनल व्हॅल्यूज विद्यार्थ्यांच्या मध्ये इयत्ता पहिलीपासून शालेय शिक्षणामध्ये विद्यार्थी केंद्रित, जॉयफुल आणि कन्स्ट्रक्टिव्हिस्ट अप्रोच या दृष्टिकोनातून या मुलांच्या मध्ये या व्हॅल्यूज रुजविण्याचं काम आदरणीय मनोहर पर्रीकर साहेब तत्कालीन मुख्यमंत्री यांच्या संकल्पनेतून या ठिकाणी सुरू झालं आणि ते काम सुरू झाल्यानंतर आतापर्यंत 5 वर्षामध्ये संपूर्ण गोव्यातल्या सर्व प्राथमिक सरकारच्या शाळा, सर्व विद्याभारतीच्या स्कूल्स, सर्व ABEच्या स्कूल्स ह्या सर्वांनी अतिशय चांगल्या पद्धतीची याची अंमलबजावणी केलेली आहे. याचे इम्पॅक्ट असेसमेंट करण्यात आलेले आहे आणि हा प्रोग्राम देशातला व्हॅल्यू एज्युकेशनचा स्वातंत्र्य काळानंतरचा सर्वात मोठा यशस्वी मूल्य शिक्षणाचा कार्यक्रम हा आपण गोव्यामध्ये यशस्वी करून दाखवलेला आहे. आणि अनेक वेळा मी जेव्हा शिक्षकांशी संवाद साधले तर सर्व गोव्यामधल्या शिक्षकांचा प्रतिसाद एक चाइल्ड सेंट्रिक एज्युकेशन करून घेण्यामध्ये आणि वेगवेगळ्या प्रकारच्या पेडॉगॉजी वापरण्यामध्ये गोव्यातल्या सर्व शिक्षकांनी खूप मोठ्या प्रमाणावरती याच्यामध्ये परिवर्तन केलेले आहे. म्हणून गोव्यामध्ये याचा अतिशय चांगला प्रतिसाद झालेला आहे. याचा जर इम्पॅक्ट असेसमेंटचे रिपोर्ट जर आपण बघितले तर 81% स्टुडंट्स ऑब्झर्व ऍक्टिव्हली पार्टिसिपेटेड इन लर्निंग प्रोसेस. 90% स्टुडंट्स showed improved abilities for critical thinking, जी आज सगळ्यात महत्त्वाची गोष्ट आहे. 92% students were more careful and responsible in using public facilities. त्यानंतर 60% teachers accorded importance to student centric children process. हा अतिशय महत्त्वाचा पार्ट आहे. गोव्यातल्या शिक्षकांचा हा खूप मोठा अभिमान आहे गोव्याच्या शिक्षकांच्यासाठी. 82% teachers adopted cooperative learning and participatory activities and pedagogy. आणि 89% teachers observe that boys and girls they treated equally. एवढंच नव्हे तर आपण कोविड कालामध्ये संपूर्ण गोव्यामध्ये हा इमोशनल सोशल लर्निंगच्या माध्यमातून जेव्हा सर्व गोव्यातल्या शाळा बंद होत्या तेव्हा ऑनलाईन पद्धतीने आपण गोव्यामध्ये हा प्रोग्राम चालवला आणि त्या प्रोग्राममध्ये 73% टीचर्स कंप्लीटेड सेल्फ लर्निंग कोर्सेस. हे आम्ही पुण्यावरनं त्यांचे सेल्फ लर्निंग कोर्सेस घेतले. 65% स्कूल्स इम्प्लिमेंटेड मूल्यवर्धन थ्रू ऑनलाईन मोड. 66% schools ensured successful participation by students even during the COVID. मूल्यवर्धन प्रमाणेच आदरणीय मनोहर पर्रीकर साहेबांच्या संकल्पनेतून पहिलीपासून 9वी पर्यंत हायजीन, सॅनिटेशन, वेस्ट मॅनेजमेंट, ट्रॅफिक अवेअरनेस आणि रोड सेफ्टी या विषयावरती सुद्धा गोवा शैक्षणिक शिक्षण खात्याबरोबर MOU करून शांतीलाल मुत्ता फाउंडेशनने याचा करिक्युलम तयार करून संपूर्ण शिक्षकांना याचे ट्रेनिंग देऊन आज EC म्हणून एन्हान्सिंग सिव्हिक एंगेजमेंट म्हणून हा गोव्यामध्ये सुद्धा अतिशय यशस्वी झालेला दुसरा कार्यक्रम आहे. आणि मला या गोष्टीचं समाधान आहे की माननीय मुख्यमंत्री साहेब सुद्धा त्यांची ओनरशिप घेऊन त्यांनी 15 दिवसापूर्वी सर्व प्रेस कॉन्फरन्समधून या गोष्टीचं संपूर्ण गोवेकरांना माहिती दिली. मला एकच विनंती करायची आहे माननीय मुख्यमंत्री महोदयांना की आता प्राईम मिनिस्टरजीने PM3 योजना सुरू केलेली आहे आणि PM3 योजनेमध्ये डिमांड ड्रिव्हन शाळेंनी मागणी करायची आहे की आम्हाला या शाळेमध्ये यायचं आहे. मला या गोष्टीची खात्री आहे सर की गोव्यामधल्या शाळा ह्या अतिशय उत्कृष्ट आहेत. आपण PM3 स्कूलमध्ये गोवा राज्याला सर्व PM3 स्कूलच्या माध्यमाने मॅक्झिमम SMFच्या माध्यमाने सपोर्ट देऊन
गोवा राज्य हे संपूर्ण देशात नंबर 1चं राज्य आणून देण्याच्या संदर्भामध्ये आम्ही सर्व SCRT डायरेक्टर, एज्युकेशन डायरेक्टर, GECD, GEDC आणि सर्व शिक्षकांच्या एडीसींच्या बरोबर राहून हे काम करण्याचा आम्ही प्रयत्न करू. मला अतिशय समाधान आहे की गोव्यामध्ये व्हॅल्यू एज्युकेशनच्या माध्यमाने एक भक्कम पाया उभा राहिलेला आहे आणि आता PM3 स्कूलच्या माध्यमाने तो संपूर्ण देशामध्ये डेमॉन्स्ट्रेट होईल. जे आपण NEPचं इम्प्लिमेंटेशन करण्याच्या संदर्भातली गोष्ट करतो आहोत, आपल्या गोवा राज्यातल्या शिक्षकांचं पोटेन्शियल पाहता गोवा राज्य हे NEP स्कूल्स डेमॉन्स्ट्रेट करण्यामध्ये नंबर 1 असू शकेल. यासाठी सुद्धा शांतीलाल मुत्ता फाउंडेशन गोवा राज्य सरकारला सहकार्य करण्यास तयार आहे आणि आम्ही करते आहोत. यासाठी चांगल्यात चांगल्या सहकार्य सर्व शिक्षकांचं असल्यामुळे शिक्षकांना आणि सर्व शासकीय अधिकाऱ्यांना मी धन्यवाद देतो. आणि माननीय मुख्यमंत्री, आपण जे इनिशिएटिव्ह घेतलेला आहे आणि जी ह्याची आपण ओनरशिप घेतलेली आहे, आम्ही आपणास ह्या बाबतीत गॅरंटी देतो आहोत की हे संपूर्ण गोवा राज्य हे शिक्षणासाठी देशातलं नंबर 1 ठरेल. एवढंच मी या ठिकाणी बोलून आपली रजा घेतो. आपण आम्हाला संधी दिल्याबद्दल धन्यवाद. नमस्कार. धन्यवाद शांतीलाल मुट्टाजी. 2016 पासून हे काम सुरू झालंय. खूपदा संदर्भ दिलो आणि आमचे आदले मुखेलमंत्री सर्गेस मनोहरबाब पर्रीकरांचं तांच्या काळांतल्यान जी कामं सुरू झाल्या ते आता आनीक नेटान चड सुरू आसा आमचे आदरणीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या मुखेलपणाखाला. देव बरें करूं. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण आमकां सगळ्यांक खबर आसा. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 ताजें इम्प्लिमेंटेशन, ताजी अंमलबजावणी गोंयान नेटान सुरू जाल्या. ही सुरवात मुळाव्या पावंड्यावेल्यान जाता. त्या संदर्भातल्यान म्हाका दिसता खूब महत्वाचें की शिक्षक, पालक ह्या सगळ्यांनी ह्या धोरणाकडेन एका वेगळ्या दृश्टीन पळोवपाक जाय. भारतीय शिक्षण पद्दतींत बदल घडोवन हाडपाची ताकद ह्या राष्ट्रीय शिक्षण धोरणात आसा. आमचे मुखेलमंत्री तर सदांच सांगतात की हे राष्ट्रीय शिक्षण धोरण जर टूथ एंड नेल जर राबयलें जाल्यार नक्कीच आमकां तो बदल दिसतलो. ह्या धोरणाबद्दल माहिती दिवपाक आमचे मदीं आसात SCRTचे डायरेक्टर श्री नागराज होन्नेकरी सर. तांणी NEP बद्दल आमकां माहिती दिवची अशें हांव तांचे लागीं मागतां. नमस्कार. आदरणीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जी, सेक्रेटरी एज्युकेशन श्री रवी धवन सर, तसेच हेर मानेस्त हे आंतरजालात आम्ही जोडलेले सगळे ऑफिसर्स, हेडमास्टर्स, पेरेंट्स, टीचर्स आणि सगळे लोकांक हांव मनपूर्वक नमस्कार करता आणि राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 हेजे बद्दल थोडक्यान माहिती दिवपाक प्रयत्न करता. आम्ही आज प्रायमरी शिक्षण म्हणजे प्रिपरेटरी स्टेज म्हणटा तेजे बद्दल उलोवपा खातीर ही आयोजन केल्लें आसा. आणि तशीच हांव ही नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी म्हणजे राष्ट्रीय शिक्षण धोरण ही प्रायमरी खातीर कितें आसा तेजे बद्दल मेनली फोकस करता. खंयचो एक धोरण सरकारान अंमलबजावणी केले नंतर पहिले प्रश्न येता ते धोरणातले मूल उद्देश कितें, विजन कितें, प्रिन्सिपल कितें. थोडक्यान सांगपाचें जाल्यार हे जे प्रिन्सिपल्स आसा तेका 5 फंडामेंटल पिलर्स म्हणटा, म्हणजे 5 खांबे असतात. ते 5 खांबे खंयचो? एक ते आसा ऍक्सेस म्हणजे प्रवेश. भुरग्याक व्यवस्थित शाळेक वचपाक एक व्यवस्था आसपा जाय, खंय अडचण आसपा जायना. ही पयलो पिलर. दुसरे आसा इक्विटी म्हणजे समानता. हांगा खंयचो रितीचे भेद आमचे मदीं आसचे न्ही, भुरग्याचे मदीं आसचे न्ही. स्कूल म्हटले नंतर सगळ्याक मुक्त वातावरण आसतलो. सो इक्विटी हे दुसरे खांबे आसा. तिसरो खांबे क्वालिटी म्हणजे दर्जेदार शिक्षण. हेका भरपूर फोकस केल्ले आसा आणि जोर दिलेले आसा. मागीर एफोर्डेबिलिटी. एफोर्डेबिलिटी म्हणजे परवडपा जाय आमकां. म्हणजे शिक्षण खूब पयशे दिवन आता शिक्षण घेतले नंतर मागीर पालकाक बी तेजी एक खंत जाता. आता ही राष्ट्रीय शिक्षण धोरणे हातून म्हणजे भुरग्याक पेरेंट्साक ते परवडपा जाय. तेका लागून ते सुद्धा ते आम्ही सगळे आता धोरणां
आनी अंमलबजावणी करतना हेजे बद्दल लक्ष दिवचो पडटलो एफोर्डेबिलिटी म्हणटा मागीर शेवटी एक लास्ट आसा अकाउंटेबिलिटी म्हणजे जबाबदार अशें हांव शिकयलो भुरगे शिकता कितें शिकले तेजे बद्दल कोणी तरी नोंद घेवचे पडटले एक्चुअली तो भुरगो शिकले की ना आनी तेका बरोवपाक आनी वाचपाक सारखे येता की ना ही सगळे एक नियंत्रणा हातून आमकां नोंद घेवचे पडटले आनी हेजे बद्दल सुद्धा खूबशे डिटेल हे पॉलिसीन दिलेले आसा हे आसा प्रिन्सिपल मागीर विजन म्हणजे आमी कोंकणीन नदर म्हणटा सो हे विजन कितें म्हणजे भारताची एक फ्लेवर आसा कल्चर म्हणजे इंडियननेस म्हणटा आमी भारताची वेगळे वेगळे राज्यांतल्यान प्रत्येक राज्यांतले एक फ्लेवर आसा ते आमी खास करून तेजे म्हणजे प्रिजर्व करपाक जाय आनी प्रिजर्व करून भुरग्याक तेजे जाणीव दिवपाक जाय आनी तशीच ते जाणीव करून तेणे तेंचे सर्वांगीण प्रगती जावपाक जाय हेका लागून ही धोरणां 30 वर्सां नंतर अशी सगळे शिक्षण तज्ञ म्हणटा वन ऑफ द बेस्ट पॉलिसी विच दे हॅव गॉट इन द लास्ट आफ्टर 3 decades आणि तेका लागून अख्खे भारत देशातून सगळ्यांनी हे धोरणेचे म्हणजे आपणाले हे केल्ले आसा म्हणजे दे हॅव ऑलरेडी एक्सेप्टेड अँड स्टार्टेड वर्किंग ऑन इट आणि हेजे नंतर येतले खंयचो धोरणां हे डायरेक्टिव्ह प्रिन्सिपल्स आसता धोरणे हातून अशी करपा जाय अशी जावपा जाय अशी तेंचे सगळे डिटेल्स आसतली तेजे हातून 8 वर्टिकल आसा वर्टिकल म्हणजे कितें तेजे हे मार्गान तुमी चिंतपा जाय म्हणजे हे डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशनाक आणि SCERT आणि खंयचो एक बॉडी आसा ते हेजे हातून काम करता तांकां एक मार्ग दाखोवपा खातीर हे डायरेक्शन दिलेले आसा पयलो जोर दिलेले आसा ते अर्ली चायल्ड केअर एज्युकेशन मुळावी शिक्षण तेका फाउंडेशन ऑफ लर्निंग म्हणटा तेजे हातून काम करतले मागीर फाउंडेशनल लिटरसी आणि न्यूमरसी तेजे बद्दल गाडी सर तेजे डिटेल तुमकां सांगतले एन अर्जंट नेसेसरी आणि प्री रिक्विजिट लर्निंग is necessary. Now the curtailing the dropout rates, ensuring the universal access to education at all levels. म्हणजे खंयचो पद्दतीन तशें पळोवपाक गेल्यार गोंयान एकदम बरे आमचे ही आसा सगळे भुरगे शाळेंत वता तरी सुद्धा कोणे भुरगे शिक्षणांतल्यान वंचित जाल्यार तांकां स्कुलान हाडपा जाय तेजी जबाबदारी आमचे सगळ्याची आसतली करिक्युलम म्हणजे खंयचो तेंची ही आसतली करिक्युलम आसपाक जाय प्रिपरेटरी हातून कशी आसपाक जाय आनी मिडल हातून कशी आसपाक जाय सेकंडरी हातून कशी आसपाक जाय आनी हायर सेकंडरी हातून कशी आसपाक जाय हे सगळे ही धोरणांतल्यान दिलेले आसा मागीर आसतले टिचर्स क्वालिफिकेशन कितें हे सगळे डिटेल्स तुमकां केन्ना आमचे एक सेपरेट ट्रेनिंग प्रोग्राम आसा तेन्ना तुमकां कळयल्ले वतले आणि इक्विटेबल आणि इन्क्लुसिव्ह एज्युकेशन गुरु पावसकर सरान आता सांगलेले भशेन सो द स्कूल शुड बी ओपन फॉर ऑल चिल्ड्रन आणि इन्क्लुसिव्ह एज्युकेशन स्पेशली द भुरगे चॅलेंज्ड आसता तांकां सुद्धा रेग्युलर स्कुलांतल्यान तांकां एडमिशन दिवन तांचे उदरगती खातीर आमी काम करपा जाय एफिशियंट रिसोर्सिंग आनी इफेक्टिव्ह गव्हर्नन्स रिसोर्सिंग म्हटल्या नंतर एक स्कुलान बरे रिसोर्स आसा दुसऱ्या स्कुलान मातशे कमी आसा ते शेअर करचो पडटलो हेजे फुडें एक क्लस्टर ऑफ स्कूल जातलो आनी इंडिव्हिज्युअल स्कूल आपणेले एकूच स्कूल म्हण अशी धरचे न्ही आनी एक क्लस्टर ऑफ स्कूल्स ते कशी तयार करतले ते सगळे डिटेल्स मागीर तुमकां कळयल्ले वतले मेन हेजे हातून एक बदलाव ते सगळ्यांनी मातसो याद दवरपा जाय म्हटल्यार ती स्ट्रक्चर म्हणजे ते आदले धोरणे हातून कशी स्ट्रक्चर आशिल्ले 10+2 स्ट्रक्चर म्हणटा 10वी पर्यंत एक गट जाले तेजे नंतर 11वी आणि 12वी आता आणि फर्स्ट स्टँडर्डांतल्यान सुरू जाताले
आता ही नवे राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 त्याच्या हातून ही प्री प्रायमरी हातून हे स्टार्ट जाता, म्हणजे त्यांचे शिक्षण 3 वर्साचे नंतर. हेका पयली एक नाव दिल्ले आसा, हे 5 वर्साचे असतले. हे 5 वर्साचे म्हणजे कशे, 3 वर्साची हे अंगणवाडीचे भुरगे आसूं, मागीर नर्सरी, KG1, KG2, ऑल दीस टुगेदर 3 वर्साची मुळावी शिक्षण हातून येतले. तेका फर्स्ट आणि सेकंड सुद्धा जोडलेले वता, म्हटल्यार एक 5 वर्साची मुळावी शिक्षण. तेजे नंतर 3 वर्साचे प्रिपरेटरी हातून ते 8 ते 11 वर्साचे भुरगे असतले तेजे हातून, आणि हे 3rd, 4th, 5th स्टँडर्ड असतली. तेजे नंतर मध्यम, सो मिडल म्हणटा आमी, ते 6th, 7th, 8th, आणि तेजे नंतर 4 वर्साची माध्यमिक म्हणजे ते 9th, 10th, 11th, 12th टुगेदर सेकंडरी म्हणटा. पहिले आम्ही हायर सेकंडरी सेपरेट म्हणटाले, आता ते सेकंडरी जातलो. ही 4 तरांचे एक गट असतले, आणि हे स्ट्रक्चर हातून राष्ट्रीय शिक्षण धोरणामधले ही इम्पॉर्टंट चेंज वी कॅन से. सो पहिले आम्ही 10+2 म्हणटले, आता म्हणताना आम्ही 5+3+3+4, 5+3+3+4, 5 मुळावी शिक्षण, 3 प्रिपरेटरी, 3 मध्यम आणि 3 माध्यमिक. आणि हे सगळे झाल्यानंतर मागीर आमचे ही धोरणे हातून कितलेशे विजन हातून वेगळे वेगळे ही वर्टिकल्साक सेपरेट डिटेल्स दिलेले आसा. हांव फक्त अर्ली चाइल्ड केअर म्हणजे मुळावी शिक्षणातून 3 वर्सां आसा तेजे कशी असतली. पहिले म्हणजे तुम्ही आता हेजे फुडें केन्ना विचार करतले भुरग्याक स्कुलान घालतले म्हण सांगले जायत 3 वर्सां नंतरूच स्कुलान घालचे पडटले. सो इट इज 3 years immediately after completion of 3 years. तेका आमचे डायरेक्टरान ऑलरेडी सर्क्युलर धाडलेले आसा, आणि इवन सम रिलॅक्सेशन पहिले दिले जायत, बट हेजे फुडें ते इट शुड बी ओनली 3 years. आणि हेजे बद्दल सगळे पालकांनी नोंद घेवचो. आता पहिले कशें आसताले, फर्स्ट स्टँडर्ड वता जाल्यार 5.5 years, बट दॅट इज नॉट, बट नाव इट इज 3 years ऑनवर्ड्स. तशीच फुडें वतले, आणि वनू आमी सगळे 3 वर्सां खातीर सगळे प्रयत्न चालू आसा. कितलेशे आमचे गव्हर्नमेंट स्कूल, प्री प्रायमरी स्कूल ओपन केला, थंय सुद्धा तुम्ही भुरग्याक धाडूंक शकता. आतापर्यंत सरकारान कितें केलें म्हणजे डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन म्हणजे गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा कितें केल्लें तेजे थोडके माहिती तुमकां दिवपाक प्रयत्न करता. एक म्हणजे सगळे आता पालकाक आनी मॅनेजमेंटाक कळोवपा खातीर सर्क्युलर इश्यू केल्ले आसा. म्हणजे आता स्कूल म्हटले नंतर आता प्रिपरेटरी स्टेजांतल्यान स्टार्ट जातलो. प्रिपरेटरी स्टेज 1 म्हटल्यार आदले नर्सरी, तेजे नंतर KG1, KG2, आता ते प्रिपरेटरी स्टेज 2, 3, 4, 5 अशी वतले ते. ओके, मदीं कोणाकूच घेवपा जाय जाल्यार ती आदले रूल लागू जातली. आता सुरवातीक स्टार्ट जाल्ली ती 3, 4, 5, 6 अशी वतली. म्हणजे पयले स्टँडर्डाक वता तेन्ना तो 6 वर्सां कंप्लीट जावपा जाय. गोवा समग्र शिक्षा ऑलरेडी प्रिपेर्ड द कंटेंट अँड द टीचर्स मॅन्युअल. आजूच तेजे उद्घाटन जाल्ले आसा मुख्यमंत्रीचे हस्तेन, आणि तेजे सगळे स्कुलाक ते कॉपीज मेळटली, आणि तेजे भरपूर माहिती आसा, वर्कशीट्स आसा. म्हणजे पहिले आता कशें आशिल्ले टेक्स्टबुक ओरिएंटेड टीचिंग आशिल्ले, आता खेळामेळांतल्यान शिक्षण जातलो. आणि खास करून हे प्रिपरेटरी शिक्षण आसा टेक्स्टबुक फ्री शिक्षण असतली. आणि मागीर ही 3 वर्सां खातीर तांकां एक अभ्यासक्रम जाय, ते NCERTन ते तयार केल्लो, ते SCERTन एडॉप्ट करून तेजे हातून कितलेशे ऍड करून, म्हणजे आमचे गोंयचे पर्यावरण आणि गोंयची वातावरणाक कशी जाय तशी एडॉप्ट करून ते कंप्लीट सिलेबस आता तयार आसा. ते मराठी, कोंकणी आणि इंग्लिश भाशेन मेळटले. खंयचो आता सब्जेक्ट म्हणजे आमचे सगळे सरकारी शाळा मराठी आणि कोंकणी भाशेंतल्यान ते कंटिन्यू करतले. तशीच बाकी सगळे स्कूल आपापणेचे खंयचो माध्यमांतल्यान ते शिक्षण दिता
तेजे हातून कंटिन्यू करता. बट हेजे हातून एक लक्षात दवरपा जाय, शिक्षण तज्ञाची एक अनुभव अशी आसा, मातृभाषेंतल्यान शिक्षण प्रायमरी दिवचो हे एकदम हे राष्ट्रीय शिक्षण धोरण हेजे हातून स्ट्रेस केल्ले आसा. तेजे हातून भुरग्याची बौद्धीक क्षमता वाडटली आनी 6 वर्साची तितले पर्यंत तरी तेंचे शिक्षण अशें आसचो म्हणजे तेंचे अभिप्राय. मागीर ते कशी पद्दतीन हे जातले, देर आर 3 वेज. एक म्हणजे कोलोकेशन आणि दुसरे एमल्गमेशन, तिसरे आसतले म्हणजे अपग्रेडेशन. हे 3 खंयचो खंय लागतली ते पद्दतीन डायरेक्टर एज्युकेशन विल टेक द कोर्स ऑफ एक्शन आणि तेका एक नीती आसतली आणि तेका एक रुल्स आसतले आणि हे सगळे स्कूल एम्बिटान येतले. आता पहिले कशें आसा स्कूल तशें जावचो ना. लास्ट बट नॉट द लिस्ट, मेनी ऑफ द गव्हर्नमेंट स्कूल्स आर ऑलरेडी स्टार्टेड प्री प्रायमरी स्कूल्स. आमचे गव्हर्नमेंट स्कूल आता खूप जण हे केल्लेले आसा, म्हणजे प्री प्रायमरी स्कूल स्टार्ट केल्ले आसा. म्हणजे सगळे पालकांक एक विनंती आसा, तुम्ही गव्हर्नमेंट स्कूलाक पाठिंबा दियात आणि बरे एक स्कूल, आदर्श स्कूल, तुमचे गांवांतले स्कूल करपाक तुमचे पूर्ण मदत आणि प्रयत्न आसतलो. इतले सांगून हांव देव बरें कर म्हणटा. हे आशिल्ले आमचे SCERTचे संचालक नागराज होन्नेकेरी सर. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण या संदर्भातली माहिती तांणी दिली. तुमच्या सगळ्यांच्या लक्षात आयला आसतलें की राष्ट्रीय शिक्षण धोरणात खास करून मुळावे शिक्षणाचेर चड भर दिला आणि जो बदल तांणी सांगलो, आता 10+2 आशिल्ले आता इट विल बी 5+3+3+4 आणि खास करून 5 म्हणजे पयलो जो टप्पो आसा ताजेर खूब लक्ष सरकारान दिलां आणि तातूंत सुरवात जाल्या. कितलीशीच कामां ह्या संदर्भात सुरू जाल्या. निपुण भारत हे शब्द तुम्ही कदाचित आयकले आसतले, पूण नेमके कितें करपाक सोदता सरकार? आमी खूबदां पळयता की भुरगीं शिकतात पूण 4थी जाली 5वी जाली तरी तांकां धड वाचपाक येना आणि मुळावे जे गणित म्हणटा तें सुद्दां येना. म्हणटकच भाशा ज्ञान आणि अंकज्ञान या 2 मुळावे विशयांचेर पूर्ण लक्ष दिवन तांकां ह्या 5 किंवा 5+3 या पिरियडा भितर तांकां कॉन्सन्ट्रेट करप हें ठरयलां. त्या संदर्भात समग्र शिक्षा अभियानाचे स्टेट प्रोजेक्ट डायरेक्टर डॉक्टर शंभू घाडी आमच्या लागीं आता संवाद साधतात. डॉक्टर घाडी. नमस्कार. सर्वांना माहीत असेलच की लहान बाळ जे असतं त्याने काय करायचं, कुठल्या महिन्यात काय करायचं हे ठरलेलं असतं. म्हणजे कुठल्या महिन्यात बाळ चालायला लागतं किंवा कुठल्या महिन्यात बाळ बोलायला लागतं आणि ते जर नाही झालं तर सगळ्यांना चिंता लागलेली असते, म्हणजे लक्ष ठरलेलं असतं. त्याचप्रमाणे निपुण भारतमध्ये सुद्धा लक्ष हे ठरलेलं आहे आणि त्या दृष्टीने आम्हाला पण त्याची माहिती पाहिजे की पहिलीमध्ये विद्यार्थ्याने काय शिकलं पाहिजे किंवा दुसरीमध्ये विद्यार्थ्याने काय शिकलं पाहिजे, त्याच्यावरती थोडासा प्रकाश टाकण्याचा मी प्रयत्न करतो. सर्वांना ज्ञात असेलच, कोणत्याही देशाच्या एकूण विकासात्मक जडणघडणमध्ये देशाच्या शिक्षण क्षेत्राचा तेवढाच महत्वाचा वाटा असतो. त्यामुळे जर देशाचे शैक्षणिक धोरण त्या देशाची सामाजिक, आर्थिक, भौगोलिक तसेच सांस्कृतिक पार्श्वभूमी विचारात घेऊन तयार केलेली असेल तर त्या व्यवस्थेतून निर्माण होणारे विद्यार्थी पुढे ज्या क्षेत्रात जातील त्या क्षेत्राला आपल्या बुद्धिचातुर्याने व कार्यकुशलतेने प्रभावी बनवतील यात संदेह नसावा. भारत सरकारने भारतीय राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण 2020 ची मार्गदर्शिका प्रसिद्ध केली आहे व त्यामध्ये धोरणाच्या विविध वैशिष्ट्यावर प्रकाश टाकण्यात आले आहे. नवीन शैक्षणिक प्रणालीप्रमाणे शैक्षणिक व्यवस्था विविध स्तरामध्ये विभागली गेली आहे. प्रथमतः बालवाटिका ते इयत्ता 3री या शैक्षणिक स्तराच्या रचनेला वर्ष 2026-27 पर्यंत पूर्ण स्वरूप देण्याचे लक्ष्य ठेवण्यात आले आहे. ही योजना अभियान स्वरूपाने राबविण्यात येणार आहे. म्हणून या योजनेला निपुण भारत मिशन असे नाव देण्यात आले आहे. नवीन शैक्षणिक धोरणाचे मर्म निपुण या नावातच दडले आहे. नॅशनल इनिशिएटिव्ह फॉर प्रोफिशियन्सी इन रीडिंग विथ अंडरस्टँडिंग अँड न्यूमरसी या मिशनानुसार पायाभूत भाषा ज्ञान व संख्या ज्ञानाला अधिक महत्त्व देण्यात आले आहे आणि असे राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण 2020 मध्ये
नमूद सुद्धा केलेले आहे. निपुण भारत मिशन मध्ये काही गोष्टींना अधिक महत्व दिलेलं आहे. त्या म्हणजे पायाभूत शालेय वर्षामध्ये विद्यार्थ्यांच्या पूर्ण विकासाबरोबर शिक्षकांचा क्षमता विकास, शिक्षक विद्यार्थ्यांसाठी अधिक गुणवत्ता असलेले व वैविध्यपूर्ण शैक्षणिक साहित्य विकसित करणे, विद्यार्थ्याच्या प्रगतीचा मागोवा घेणे, पायाभूत भाषा व अंकज्ञान आत्मसात करण्यासाठी वातावरण तयार करणे हे निपुण भारताचे मिशन उद्दिष्ट असून त्याद्वारे विद्यार्थी वाचन, लेखन व संख्यानं यामधील क्षमता इयत्ता 3री पर्यंत विकसित करतील. हे अभियान वर्ष 3 ते 9 वयोगटातील विद्यार्थ्यांच्या शैक्षणिक गरजा पूर्ण करेल. तसेच त्यांच्या शैक्षणिक प्रक्रियेतील त्रुटी ओळखून त्या त्रुटी योग्य कारण मीमांसा केली जाईल. निपुण भारत मिशननुसार लक्ष्य निश्चित केले आहेत आणि ती 2026-27 पर्यंत पूर्ण करायचे आहेत. हे लक्ष्य जे भाषा ज्ञानमध्ये असे आहेत: बालवाटिकेतील विद्यार्थी अक्षरे व अक्षरासंबंधित ध्वनी ओळखतील, तसेच 2 अक्षरी साधे शब्द ओळखतील. इयत्ता 1लीचे विद्यार्थी अर्थ समजून घेऊन 4 ते 5 सोप्या अज्ञान शब्दाचे वाक्य वाचतील. इयत्ता 3रीचे विद्यार्थी 40 ते 60 शब्द प्रति मिनिट या गतीने वाचन करतील. इयत्ता 3रीचे विद्यार्थी 60 शब्द प्रति मिनिट अर्थासह वाचतील. तसेच गणित या विषयामध्ये जे लक्ष्य ठरवण्यात आले आहेत, बालवाटिकेच्या विद्यार्थ्यांना 10 पर्यंतचे अंक ओळखता व वाचता आले पाहिजेत. पहिलेचे विद्यार्थी 99 पर्यंतच्या संख्या वाचतील व लिहितील व 9 अंक पर्यंतच्या बेरीज व वजाबाकी करतील. दुसरीचे विद्यार्थी 999 पर्यंत अंक वाचतील व लिहितील व 900 पर्यंत अंकाची बेरीज व वजाबाकी करतील. इयत्ता 3रीचे विद्यार्थी 9999 पर्यंत अंक वाचतील व लिहितील आणि 999 पर्यंत संख्यांची बेरीज व वजाबाकी करतील. निपुण भारतची प्राथमिक तयारी पूर्ण झाली आहे आणि आज माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या हस्ते आणि शिक्षण सचिव श्री रवी धवन IAS यांच्या उपस्थितीत निपुण भारत मिशनचे उद्घाटन झाले आहे. धन्यवाद. धन्यवाद डॉक्टर शंभू घाडी आशिल्ले राज्य प्रकल्प संचालक गोवा समग्र शिक्षा अभियानाचे. तांणी निपुण भारत ह्या संकल्पनेबद्दल आणि तातूंत मिनिमम उद्दिष्टां जी दवरल्यात ताजे बद्दल विस्तारान म्हायती दिली. म्हाका खूबदां दिसता की हांव स्वता शिक्षक म्हणटकच आमचेर चड जबाबदारी आसा. आज सुंदर अशी पुस्तिका हांगा प्रकाशीत जाल्या विद्या प्रवेश नांवाची. तातूंत कितें कितें एक्टिविटीज करपाक शकता, म्हणजे ही सगळी जबाबदारी चड करून 80 ते 90% आमचेर शिक्षकांचेर आसा. आणि म्हाका दिसता हें धोरण चालीक लावपा खातीर आमकां मातशे नेटान प्रयत्न करचे पडटले, ते आमी करतले अशी आस्त धरुया. मुखेलमंत्री स्वता ह्या कार्यक्रमाक पूर्ण वेळ हजर आसात. ते फक्त आमचे कडेन हांगा भाशण करपाक येवना. आज सकाळी जेन्ना सुरू जाल्या कार्यावळ तोपर्यंत निमाणे पर्यंत हे कार्यावळीक हजर आसतले आणि तांणी नांवच दिल्या ह्या कार्यावळीची शिक्षा पे चर्चा. ह्या संदर्भांतल्यान बरें कितें तरी मुखार येवचें आणि नक्कीच मुखेलमंत्र्याच्या माहिती खातीर सांगता की आज लागीं 932 शाळांतले शिक्षक तातूंत गव्हर्नमेंट आसात आणि गव्हर्नमेंट एडेड अश्यो शाळा आसात. हे सगळे शिक्षक आज या कार्यावळीत मोठ्या प्रमाणात सहभागी जाल्यात. हाजे नंतर PM पोषण म्हणजे जाका आमी मिड डे मील स्कीम म्हणटाले त्या संदर्भातली माहिती दिवपाक आमचे असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन वोकेशनलाचे श्री मनोज सावयकर आमचे कडेन संवाद साधतले. मनोजजी सावयकर. नमस्कार. सन्माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जी, माननीय शिक्षण सचिव श्री रवी धवन सर, संचालक श्री शैलेश जिंगडे सर, श्री शांतीलालजी मुत्थाजी, कांता पाटणेकर सर, अन्य उपस्थित मान्यवर, पालक, शिक्षक सगळ्यांक नमस्कार. मिड डे मील स्कीम मध्यान्न आहार योजना ही तशी 2004 सुरुवात झाली. 2006 त्याचो परत एकदा आढावो जालो आणि 2009 ताका एक योग्य दिशा केंद्र सरकारांतल्यान मेळ्ळी. ताच्या अंतर्गत सगळ्या प्राथमिक शिक्षण घेणाऱ्या भुरग्यांक 400 कॅलरीज इतली उर्जा मेळची हाचो तितून अंतर्भाव आशिल्लो, आस्पाव आशिल्लो
आणि ताच्या खातीर केंद्र सरकारच्या माध्यमांतल्यान योजनेंतल्यान 100 ग्रॅम धान्य म्हणजे गंव किंवा तांदूळ, 20 ग्रॅम तांकां कडधान्य मेळचे, 50 ग्राम भाज्यो त्या भुरग्यांक दर दिसा मेळच्यो आणि 5 ग्राम फॅट ऑयल्स अन्य जे आवश्यक आसा ते सगळे त्या भुरग्यांक मेळचे असे सगळी त्या स्किमीच्या अंतर्भाव आशिल्लो. ही स्कीम केंद्र सरकारचे 60% आर्थिक सहाय्य आणि राज्य सरकारचे 40% अशा एकूण या सगळ्या योजनेन ताचो भाग असता. पूण गोवा राज्य जे आसा त्याचे वेगळेपण खाशेपण म्हटल्यार गोवा राज्य 40% परस चड म्हणजे जवळजवळ 46% आपलो कार्यभार गोवा राज्यान उचललेलो आसा. 2015 सालान याची परत एकदा गोवा राज्यान पुनर्रचना जाली आणि गोयच्या भुरग्यांक जे खातात भुरगे आवश्यक तांकां योग्य दिसता अशा पद्दतीचे म्हणजे मुख्यत्वे भाजी ही चड हे केल्लें आणि त्याची रचना करून घेतिल्ली. पूण तरी काही गजाली त्रुटी या सगळ्या योजनेन आशिल्ल्यो आणि म्हणून परत एकदा ह्या वर्सा न्यूट्रिशन कमिटी तयार केली आणि मागीर त्याच्या माध्यमांतल्यान फूड अँड ड्रग्स ऍडमिनिस्ट्रेशन, गोवा कॉलेज ऑफ होम सायन्स आणि अशे सगळे न्यूट्रिशनान एक्सपर्ट आशिल्ल्या अशा लोकांची एक समिती आमचे संचालक श्री शैलेश जिंगडे सर हांच्या अंतर्गत खाला जाली आणि ताची एक परत एकदा पुनर्रचना जाली. जाच्या अंतर्गत आम्ही अशें ठरयलां ह्या वर्सा की त्या भुरग्यांक ताचो पाव जो आसा ज्याचे दुष्परिणाम हे दूरगामी दुष्परिणाम असता. केंद्र सरकारान सुद्धा बऱ्याच वेळार ते पाव दिवप ना अशा पद्दतीची सूचना केल्ली. त्यामुळे पाव हो आता बंद केल्लो आसा आणि त्याच्या जागी बऱ्यो चपात्यो भुरग्यांक पावच्यो, इडली, फोव, उसळ. बऱ्याच फावटी आमचे भुरगे हे पौष्टिक आहार खायना म्हणजे तांकां सोपे अन्न जेका आमी फास्ट फूड म्हणटा ताचेर तांचे चड लक्ष असता. पूण पालक म्हणून म्हाजी सगळ्यांक पालकांक शिक्षकांक विनंती आसा की तांणी जरी उसळ आसतली, इडली आसतली ही थोडीशी भुरग्यांक संवय जावची पडटली कारण तितूंतल्यान आवश्यक आशिल्लें न्यूट्रिशन हे योग्य वेळार भुरग्यांक सकाळच्या वेळार भुरग्यांक मेळटलें. तेतून भुरग्यांची शैक्षणीक प्रगतीचेरूय ताचो बरो परिणाम जातलो आणि म्हणून हें आवाहन हांगसरल्यान जाता. त्यामुळे आता दितना ह्या सगळ्या आहाराच्या मध्यान्न आहाराच्या योजनेन पालकांचो खूप महत्वाचो सहभाग अपेक्षित आसा. त्यामुळे पालक शिक्षक संघ आसतलो, शालेय शिक्षण समिती स्कूल मॅनेजिंग कमिटी आसतली, तर तांणी आणि मागीर एक शिक्षक जो ह्या योजनेची रचना शाळेन करता तर त्या शिक्षका वांगडा रेग्युलर बसून ताची आखणी करची पडटली. म्हयन्यांतल्यान किमान एकदा जी सेल्फ हेल्प ग्रुप आयज गोंयभरान 108 सेल्फ हेल्प ग्रुप आणि 7 PTA पालक शिक्षक संघ हांच्या माध्यमांतल्यान आमी जवळजवळ 90,000 प्राथमीक शाळेय भुरग्यांक हे मध्यान्न आहार पावयतात. साधारण 11 वरांचेर 10:30 ते 11 ह्या काळान तांकां ते मेळटा. पूण जर त्याची क्वॉलिटी जर बदलतले जाल्यार केवळ सरकारचेर किंवा केवळ शिक्षण खात्यानी तर हातून तुमचे मॉनिटरिंग मार्गदर्शन हे खूप महत्वाचे आसा. त्यामुळे थोडेशें लक्ष घालून केन्ना तरी म्हयन्याभरान एकदा त्या किचन पळोवप, शाळेन रेग्युलर दर दिसा आड कोणीतरी पालकां भितून कोणीतरी त्याची जापसालगी घेवन आणि मागीर जर ते चुकीचे आसा वेगळ्या पद्दतीन जर योग्य ना जाल्यार ते त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाकडे आणि मागीर ADIच्या माध्यमांतल्यान शिक्षण खात्याकडे पावप हे आवश्यक आसा. गेली 2 वर्सां कोविड पॅन्डेमिक आशिल्ले आणि ह्या कोविड महामारीच्या काळान सुद्धा केंद्र सरकारच्या डायरेक्शनानुसार आम्ही ड्राय रेशन म्हणजे कडधान्य, तेल आणि अशा पद्धतीचे एक बरे क्वालिटीचे धान्य आम्ही सगळ्या भुरग्यांपर्यंत पावपाचो प्रयत्न केला. त्यामुळे ह्या सगळ्या रचनेन आमचो ह्या सगळ्या जवळजवळ 90,000 भुरगे प्राथमिक स्तराचेर आणि 60,000 भुरगे माध्यमिक स्तराचेर याचो सगळ्यांचो हे घेता अनुभव हे घेतात. मध्यान्न आहार योजना त्याचो लाभ घेतात. जवळजवळ 30 कोटी रुपयांची एकूण ही सगळी योजना आसा. तितून 17 कोटी हे केंद्र सरकारचे असता आणि 12 ते 13 कोटी हे राज्य सरकारचे आसा. त्यामुळे इतले सगळे इनपुट्स आसा ती जर बरी जर जातली जाल्यार
म्हजे आणि ह्या आयच्या ह्या वेळार सगळ्यांकडे कळकळीची विनंती असा की तुमच्या सगळ्यांच्या सहभागांतल्यानूच ही येवजण बरी जावंक शकता. त्यामुळे तुमचे मॉनिटरिंग खूप महत्वाचे असा, तुमचे सजेशन्स, कारण बऱ्याच वेळा अशें जाता की आमी हांगा मेनू ठरयतात, FDA आसतले, पूण बऱ्याच वेळा स्थानीक भुरग्यांक काही न्यूट्रिशन युक्त जर काही बऱ्यो सूचना जर आयल्यो जाल्यार सुद्धा आमी योग्य ते बदल तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान तुमची मदत घेऊन आमी करू शकता. आणि म्हणून माझी सगळ्यांकडे मागणी असा की परत एकदा आमी सगळे एकत्रित जावन जशें सन्माननीय डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हांणी म्हटलां की आमकां सगळ्यो ह्यो सिस्टम्स आसात त्यो जर आमी व्यवस्थित करतले जाल्यार सगळ्यांच्या सहकार्यान आमी फुडें सरुया. धन्यवाद. हे आशिल्ले श्री मनोज सावयकर. आमकां PM पोषण म्हळ्यार मिड डे जी मील स्कीम आसा ताजे बद्दल माहिती दिताले. तांणी खूब महत्वाचो मुद्दो मांडलो जो परत एकदा सांगता की सरकाराच्यो स्किमी आसा, सरकाराच्यो येवजण्यो आसा त्यो राबयतात, सरकारी अधिकारी येतले, पूण ताजेच बरोबर आमी स्टेक होल्डर म्हणून, आमी पालक म्हणून, आमी शिक्षक म्हणून जर ह्या येवजण्यांचेर पुराय लक्ष दवरलें जाल्यार ह्यो येवजण्यो बरे तरेन आमच्या भुरग्यांक आणि तांच्या व्यक्तिमत्व विकासाक पोषक ठरूंक शकतात. आता दोतोर उलयतले, आमचे आदरणीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. खूब बरें दिसलें की पुराय कार्यावळीन ते हजर आसात आणि उपरांत मागीर तुमच्या प्रस्नाकूय जापो ते दितले. म्हाका याद जाता की जेन्ना राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 जाहीर जालें ते पयल्यान पयलीं कांय राज्यांनी जे इम्प्लिमेंट केलें तातूंत गोंयचें राज्य आसा. मग ह्या धोरणात जाका आमी म्हणटा की एक नवी आमूलाग्र बदल करपाची ताकद आसा आणि ही ताकद ओळखून आमच्या आदरणीय मुखेलमंत्र्यांनी हे शिक्षण धोरण बेगोबेग चाली केलेलें, ताजी फळांय आता काय तेंपान मेळपाक लागतली. दोतोर तुमचें स्वागत आसा आणि उमळशीक लागल्या तुमच्या मार्गदर्शनपण भाशणाची. डॉक्टर प्रमोद सावंत. आज शिक्षा पे चर्चा गोंयभरांतल्यान वेगवेगळ्या लीड स्कुलांतल्यान हो कार्यक्रम तुम्ही सगळेजाण व्हर्च्युअली आयकता, व्हर्च्युअली पळयता आणि ताच्याच भायर सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान कितलेशेच लोक हो कार्यक्रम आयज आयकता आसा. शिक्षा पे चर्चा हो कार्यक्रम खास करून स्टेबल बसून ते आयकपी जवळपास 50,000च्या पेक्षा चड आज म्हणजे गोंयकार समेस्त ह्या कार्यक्रमाच्या विशयी आमी आयकून घेता. हांव खूब डिटेलान हाची चर्चा करचो ना, पण मुद्दामून सांगता कारण कार्यक्रम 10 सुरू जाला, आता 11 जाली आणि आयकपाची मनस्थिती तशी वर 1.5 वरूच आसता. पूण हांव म्हाजें भाशण अर्द्या वराच्या वयरूय घेवचो ना. ताज्या उपरांत इंटरॅक्शनचे वेगवेगळे प्रश्न हांव आसत किंवा डायरेक्टर आसत हे सगळेजाण आन्सर करतले. म्हाज्या पयलीं उलोवपी 6 वक्ते आशिल्ले, त्या 6 वक्त्यांनी तुमी पळयले की वेगवेगळे टॉपिक जे एड्युकेशन रिलेटेड आमच्या भुरग्यांच्या आयुष्याच्या रिलेटेड असलेले प्रश्न आमी घेतले. आमी जशें बाब सुभाष जाण हांणी म्हटलें की हो ऐतिहासीक खीण आसा. स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेच्या उपरांत म्हणजे व्हर्च्युअल कार्यक्रम संवाद साधप अशा पद्दतीची ही पहिलीच संद आसा की त्या कार्यक्रमाच्या उपरांत पुराय फाटले फावटी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे स्वयंपूर्ण गोंय ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान व्हर्च्युअली समेस्त गोंयकारांकडे उलयले आणि या दुसऱ्या चळवळीत आमी शिक्षा पे चर्चा ह्याय कार्यक्रमांतल्यान आमी सगळे जाण एकामेकाकडे डायरेक्टली उलयता, प्रश्न विचारतले. तुम्ही तुमचे प्रश्न मेलांतल्यान आमच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटाकडे धाडल्या, ताजी उत्तरां ही तुमकां सगळ्या जाणांक मेळटली. आमी पळयता की ह्या कार्यक्रम फाटल्या शेनवारा जावपाचो, आमच्या काही कार्यक्रमाच्या निमित्तान तो ह्या शेनवारा आयलो आणि प्रेस मिडिया आसतले किंवा टिचरांच्या मदीं आसतले, पेरंट्साच्या मदीं आसतले, हाजी खूब मोठी चर्चा जाली की मुख्यमंत्री व्हर्च्युअली आमच्याकडे उलोवपाचो आसा. काही जाणांनी पॉझिटिव्ह रिमार्क काढले, काही जाणांनी नेगेटिव्ह रिमार्क काढले, बट काही असूनही म्हाका खूब बरें दिसता की आज पेडण्यापासून काणकोण पर्यंत प्रत्येक कडल्या हायस्कुलांतले पेरंट्स, टीचर्स हे एकत्रित्या येवन आमी हे व्हर्च्युअल इंटरॅक्शन आयकता आणि जे 6 टॉपिक आतापर्यंत आमी जे डिस्कस केले ते खूब सिरियसली त्या टॉपिकाचेर आमी विचारूय करपाक जाय आणि निश्चितरित्या त्याचो फायदोय आमकां जातलो. हाज्या वयल्यानूच तुमकां म्हाका दिसता बऱ्याच जाणांक दिसून येतले की गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा इज व्हेरी सिरियस अबाउट द प्रायमरी एड्युकेशन. आमी जेन्ना म्हणटा कारण प्रायमरी मुळावें शिक्षण हे जर व्यवस्थित रित्या आमी जर तांकां दिवपाक शकले आसत जाल्यारूच त्याचो फायदो हो आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो. म्हणून तर NEP 20 ही जी आसा पळय न्ही 2020
राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण हाजेर गोंय सरकारान खूब मोठो फोकस दिला आणि तेच सांगता आसतना श्री नागराज होन्नीकर हांणी तुमकां पुराय पॉलिसी कितें आसतली कशा पद्दतीन आमी इम्प्लिमेंट करता आणि 3 ते 8 वर्सां म्हणजे पहिली 5 वर्सां भुरग्याची ही खूप महत्वाची आसा बट ताची पुराय जबाबदारी फक्त शिक्षका कडेन दिवं नाकात ताची जबाबदारी आमी कंबायनली म्हणजे पेरेंट्स आणि शिक्षक हे मेळून आमी घेवपाक शकता आणि हे जे आसा हे निश्चितरित्या आमी सगळे जाण मेळून करपाक शकतले. निपुण भारत हो विषय सांगता आसतना आमचे आमचे टीचर हांणी व्यवस्थित रित्या समजून सांगले की भाषा आणि अंक हे ह्या एजीचेरूच आमी जर क्लियर केलो कन्सेप्ट भाषा आणि अंक जर आमी क्लियर करपाक शकले आसत आणि ताकाच लागून आमी प्रायमरी टिचरांच्यो वेळच्या वेळी ट्रेनिंग घेवप हाजेय बी आमी कन्सेप्ट सुरू केला. येता त्या ऑक्टोबर म्हणजे दिवाळीची सुटी आसतली किंवा ती मे म्हयन्याची सुटी आसतली अपग्रेडेशन करपा खातीर मागीर त्या प्रायमरी टिचराची ट्रेनिंग पॅरा टिचराची ट्रेनिंग इंग्लिश टिचराची ट्रेनिंग ही आमी सातत्यान तांकां अपग्रेड करपा खातीर त्याय बी टिचरांचे आमी ट्रेनिंग आयोजीत केल्ली आसा आणि म्हाका दिसता निश्चितच रित्या ह्या सगळ्या हातूंतल्यान तुमी सगळे जाण आमकां सातत्यात सपोर्ट करतले. आमी आमच्या सगळ्या ह्या हेतूंतल्यान गेल्या उपरांत भाशा आणि गणित ह्या विशयाचेर प्रामुख्यान आमी प्राधान्य दिलां आणि त्या खातीर गणित हो विषय ल्हान आसतनाच जर भुरग्याच्या तकलेन व्यवस्थित गेलो आसत जाल्यार तो फक्त म्हणजे आमी एकाडेमीक शिक्षणा पुरतो महत्वाचो ना तर त्याच्या सामान्य म्हणजे त्याच्या फुडल्या जीवनात सुद्धा ताका गणित हो विषय खूप महत्वाचो आसा. म्हणून तेजो गणित हो सब्जेक्ट हो खूप प्रायमरी लेवलाचेर ताका कळप ताका समजप ताका पाठांतर आसप हे सगळे विषय ताच्या कडल्यान आमी स्कुलात जशे करून घेता तशे पेरंट्साची म्हणजे त्याच्या आई आणि बाबाची जबाबदारी असता की त्यांनी गणित हो विषय ताका घरा कडेन बी तांचे अभ्यास घेवपाक जाय आणि ताका लागून म्हाका दिसता तुमी सगळे जाण हे शिकतले. पयलीं मुळात आमी म्हणटाले की 1 ते 20 पर्यंत पाडे हे सगळ्यांक तोंडपाठ आसताले म्हणून बऱ्याच जाणांक कॅल्क्युलेटरची गरज लागनाशिल्ली पण आता बारीक बारीक कॅल्क्युलेशन जर करतले आसत जाल्यार कॅल्क्युलेटरची गरज लागता. बट तेय बी वेगवेगळ्यो टेक्निक्स ज्यो एड्युकेशनात आयल्या ताज्यानुसार आमी ते शिकोवपा खातीर सुरवात केल्या आणि याच पद्दतीत फुडें वयता आसतना फाटल्याच दिसांनी जो NACचो रिपोर्ट आयलो आणि वेगवेगळ्या पेपरांचेर जेन्ना आमचे गणित कच्चे आसा हे आणि त्याच बरोबर आमचो सायन्स सब्जेक्टान आमी फाटी पडटा ह्यो दोन गजाली जेन्ना शिक्षण खात्याच्या आमच्या तकलेंत आयल्यो ताज्या उपरांत आमी स्पेशल ट्रेनिंग फॉर द मॅथ्स टीचर हाज्या खातीर वेगवेगळे एक्सपर्ट्स जे आसा हांकां आमी एकी कडेन हाडल्या आणि सगळ्या स्कुलांतल्या इन फ्युचर मॅथ्स टिचरा खातीर ट्रेनिंग दिवपाचें काम इन फ्युचर आमी त्या लेवलाचेर करतले. हांव हांगासर फोकस उलयता आसतना हांवें म्हटलां की प्रायमरी एड्युकेशनाचेर आमी दितले आणि ताकाच लागून आमी प्रायमरी एड्युकेशन जे आसा हे सगळे इन्वॉल्व करून करप हाजेर आमी भर दिल्लो आसा आणि हातूंतल्यान एक विद्यांजली नावाचो पोर्टल केंद्र सरकारात काढला. हांव आनी मुद्दामून सांगता की विद्यांजली कित्याक की शाळा दत्तक घेवप हो प्रकार आसा पण शाळा दत्तक दिता आसतना आमी सरकाराची शाळा दुसऱ्या कडेन दिना. सरकाराची शाळेचो पूर्ण कंट्रोल सरकारात कडेन उरतलो बट ती शाळा इन केस खंयची जर NGO आसत खंयचे जर यंग प्रोफेशनल आसत रिटायर्ड टीचर आसत रिटायर्ड गव्हर्नमेंट ऑफिसर आसत पब्लीक प्रायव्हेट सेक्टरांतल्यो वेगवेगळ्यो संस्था आसत आणि तांच्यांनी ठरयलें की ह्या शाळेचेर लक्ष दवरपा खातीर इन तेजो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपा खातीर शाळेंतल्या स्टुडंट्सांक बाकीचे एडिशनल ट्रेनिंग दिवपा खातीर तांकां बाकीच्या इक्विपमेंट लागता ते दिवपा खातीर कदाचित लॅपटॉप आसतलो कंप्युटर लॅब आसतलो हे आमी स्वताहून डेव्हलप करपाची जर खंयची संस्था फुडें येता आसत जाल्यार आमी विद्यांजली नावाच्या ह्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान तांच्यांनी आपल्याक रजिस्टर्ड करचें किंवा आमच्या शाळेंतल्या प्रायमरी टिचरा कडेन तांच्यांनी संपर्क सादचो जेणे करून आमी म्हणटा की ती शाळा एखाद्या सोसायटीत ती शाळा दत्तक घेतल्या ना की ती शाळा खंयचे तरी दुसरे इश्कॉल चलयत्या ताज्या कडेन आमी दिवंक ना. आमची स्कूल जी आसा हे आमीच चलयतले बट फक्त ताका सपोर्ट करपा खातीर त्या गांवांतली एखादी देवस्थान आसतलें त्या देवस्थानान म्हणूं येता की ही शाळा आमी दत्तक घेता मागीर तेजो बारीक सारीक थंय मेंटेनन्स बारीक सारीक त्या शाळेचे अपग्रेड करपा खातीर वेगवेगळ्यो गजाली आसतल्यो
त्या शाळेच्या सायडीक चलपी किंवा त्याच पंचायत एरियात चलपी कदाचित एखादी सोसायटी आसतली, एखादी बँक आसतली, तांच्यांनी शाळा दत्तक घेवं येता. होय प्रकार म्हणजेच आमी शाळेंतलो टीचर बाकीचे सगळे सरकाराचेच आसतले, बट फक्त एक शाळेचेर लक्ष दवरता आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज अदरवायज बाकीच्यो सगळ्यो गजाली त्यो दिवपाक आनी सपोर्ट करपा खातीर शाळा दत्तक ही विद्यांजली ह्या केंद्र सरकाराच्या योजनेच्या अंतर्गत आमची दिवपाची योजना आसा. थोड्याच दिसाच्या भितर आमी हो म्हणजे ऑनलायन पद्दतीनय फॉर्म अवेलेबल आसा आनी त्याच बरोबर त्या शाळेत सुद्धा तो फॉर्म अवेलेबल आसतलो, जेणे करून आमकां ह्यो शाळा अजूनय अपग्रेड करपाक जाय, अजूनय बऱ्यो करपाक जाय म्हणून आमी हो घेतलेलो निर्णय आसा. दुसरो महत्वाचो निर्णय आमी म्हटले की फाटल्या 15 ऑगस्टाच्या भाशणांतल्यान हांवें सांगलेलें की प्रत्येक शाळेक आमी स्वतंत्र सैनिकाचें नाव दिलें वयतलें म्हणून. त्या खातीर म्हजी रिक्वेस्ट आसा 2 ऑक्टोबर पासून 19 डिसेंबर पर्यंत प्रत्येक शाळे खातीर आमी स्वतंत्र सैनिकाचें नाव दितले. आमी नावां सजेस्ट करतले, सिलेक्ट करपाचें काम हे पेरंट टीचर असोसिएशन किंवा स्कूल मॅनेजमेंट कमिटी आणि टीचर्स हांच्यांनीच आपल्या गांवांतलो जर फ्रीडम फायटर आसात जो त्या आमच्या गोंय मुक्ती संग्रामान शहीद जाल्लो आसत किंवा गोंय मुक्ती संग्रामाच्या उपरांतय बी आसतलो की जो फ्रीडम फायटर की गांवांतलो आसतलो त्यांनी तेंय नाव दिल्यार जाता किंवा दुसरेंय नाव दिल्यार जाता, पण तेंच्यांनी तें नाव आमच्या हेडमास्टर किंवा टिचरांतून सजेस्ट करचें. ताचो व्यवस्थीत रित्या बोर्ड तयार करून 19 डिसेंबराच्या पयलीं त्या शाळेत लायलो वयतलो म्हणून आमी त्या प्रत्येक शाळेक म्हणजे स्वर्गेस्त बाळाराया मापारी शाळा सरकारी प्राथमिक शाळा अशा पद्धतीची ती नावां आसतली, जेणे करून म्हणजे त्या शाळेत वचपी भुरग्यांक आपल्या त्या फ्रीडम फायटराच्या बद्दलय बी आपुलकी क्रिएट जातली. आमी जेका म्हणटा की राष्ट्रवादा कडेन भुरग्यांक व्हरपा खातीर अशा पद्धतीचे डिसिजन हे सरकारात घेतलेले आसा. आमी प्रत्येक कडेन आमी दर्जात्मक शिक्षण दिवपाचे, गुणात्मक शिक्षण दिवपाचे. ते आतां तुमकां उलयता आसतना शांतीलाल मुक्ता हांच्यांनी सांगले की एड्युकेशनाच्या बरोबर संस्कार करप भुरग्यांचेर हे खूप महत्वाचे आसा. 2016 पासून आतापर्यंत फ्री ऑफ कॉस्ट आमी शांतीलाल मुक्ता हांकां मुक्ता फाउंडेशन कसल्याच पद्धतीचो पेमेंट्स करिना, बट 2016 पासून आतापर्यंत ज्या पद्धतीचे मूल्यवर्धन शिक्षण त्यांच्यानी आमच्या प्राथमिक आणि एडेड शाळेंनी जे दिला हांव तांचे खूप खूप अभिनंदन करता. 15 ऑगस्टातल्या कार्यक्रमांनी बी आमी त्यांच्या संस्थेचे अभिनंदन केल्ले, पण निश्चितरित्या गोंय हे पहिले राज्य आसतले अशा पद्धतीत मूल्यवर्धन शिक्षण दिवपी आणि त्यांच्यात या कार्यक्रमांतल्यान तांच्यांनी जे भुरग्यांकडल्यान वेगवेगळी पर्यावरण रिलेटेड जी चित्रां काढून घेतली अशी जवळपास 415 पिक्चर्स तांच्यांनी म्हाका दाखयली. हांव स्वता सरप्रायज की आमच्या प्राथमिक शाळेंतली भुरगीं अशा पद्धतीची खूप मोठ्या प्रमाणात बरे ड्रॉइंग्स काडपाक शकता. हांव तांचें अभिनंदन करता. आमच्या टिचरांचे अभिनंदन करता की तांच्यांनी ह्या वेगवेगळ्या भुरग्यांकडल्यान अशा पद्धतीचे कार्यक्रम जो आसा अशा पद्धतीची ट्रेनिंग तांच्यांनी करून घेतली. आमी आत्ताच आमचो गुरुप्रसाद पावसकर हांच्या कडल्यान इन्क्लुझिव्ह एड्युकेशन ह्या सब्जेक्टाचेर तांची डिटेल्स भाशण तुमी ऐकले. हितूर आमी लर्निंग डिफिकल्टी आणि लर्निंग डिझॅबिलिटी ह्या सब्जेक्टाचेर तांच्यांनी सांगले की प्रत्येक भुरग्याक शिक्षणाचो अधिकार आसा, जेका लर्निंग डिफिकल्टी आसा किंवा लर्निंग डिझॅबिलिटी आसा. आमी पळयताले पयलीं ह्या सगळ्या भुरग्यांक आमी स्पेशल स्कुलांतूच धाडले वयताले, बट इन्क्लुझिव्ह एड्युकेशन ह्या सब्जेक्टाच्या अंतर्गत गांवांतल्या शाळेत सुद्धा जर तांकां येवपा खातीर रायट्स आसा. बट ताज्या पयलीं आनी एक गजाल आमचे टीचर्स आसतले किंवा पेरंट्स आसतले हांच्यांनी समजून घेवची की तेंची लर्निंग डिझॅबिलिटी कितें आसा, लर्निंग डिफिकल्टी कितें आसा, त्यांचो IQ लेवल कितें आसा हो समजून घेवपा खातीर म्हणजे IQ लेवल प्रायमरी लेवलाचेर आयडेंटिफाय करपाक आमी आमच्या टिचरांक ट्रेनिंग दितलेच. बट त्याच बरोबर आमचे नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हांगासर अर्ली इंटरव्हेन्शन सेंटर्स या अर्ली इंटरव्हेन्शन सेंटरांतल्यान आपल्या भुरग्याची डिफिकल्टी जर आमी सोदून काडपाक शकले, म्हणजे फॉर एक्झाम्पल हियरिंग इम्पॅर्ड जर भुरग्याक आयकूंक कमी येता आसत आणि 6 वर्सां पयलीं जर ते डायग्नोसीस जालें जाल्यार ताजे फ्री ऑफ कॉस्ट ऑपरेशन म्हणजे ताका ऑपरेशन करून इम्प्लांट भितर बसोवपाक जवळपास 6 लाख रुपया खर्च येता. बट ते 6 लाख रुपया आमी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या वतीन फ्री ऑफ कॉस्ट त्या भुरग्याच्या पेरंट्साक दिता. त्या खातीर अशी जर डिफिकल्टी आसत आणि त्याचो डायग्नोसीस
6 वर्साच्या पयलीं जालो आसत जाल्यार ताका पुराय मदत ही सरकाराच्या वतीन फ्री ऑफ कॉस्ट करता. म्हणून नॉर्थ गोवा हॉस्पिटल आजिलो आणि साऊथ गोवा हॉस्पिटल ऑस्पिसियो ह्या दोन्ही हॉस्पिटलांनी आमचे अर्ली इंटरव्हेन्शन सेंटर्स सुरू आसा. टिचरांनी बी असल्या पेरंट्सांक मार्गदर्शन करचें, IQ टेस्ट करपाकूय मार्गदर्शन करचें आणि जेणे करून पेरंट्सांनीय बी म्हणजे आपल्या भुरग्याक अशा पद्दतीन IQ टेस्ट करून घेवचो, ह्या सेंटरांनी व्हरची. म्हणजे बारीकसो जर प्रॉब्लेम आसत आमी मदीं इंटरव्हीन केले आसत जाल्यार निश्चित रित्या तांचो तो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता. म्हणून हांव तुमच्या कडेन मागता की ह्याय पद्दतीचे आमी सगळ्यांनी जबाबदारी घेवन हे जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता निश्चितच रित्या आमकां सगळ्या जाणांक हाचे मार्गदर्शन मेळटलें. मिड डे मील ह्या विशयाचेर आमचे मनोज बाब सावयकर हांणी तुमकां व्यवस्थीत रित्या PM पोषण हाच्या अंतर्गत मार्गदर्शन केलें. म्हाज्याय लक्षांत आयल्या थोड्या जाग्याचेर मिड डे मील खूब ज्या पद्दतीचे न्यूट्रिशियस फूड मेळपाक जाय त्या पद्दतीचे न्यूट्रिशियस फूड मेळना. बट इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ टीचर्स आनी पेरंट्स ते न्यूट्रिशियस फूड कशें आसचें हाजेर मनोजान मार्गदर्शन केलां. तितून हांव डिटेल वचना. बट म्हाजें वैयक्तीक मत आनी म्हाजे मुख्यमंत्री म्हणून आमच्या प्रत्येक भुरग्याक हे न्यूट्रिशियस फूड मेळपाक जाय हाच्या खातीर आमच्या शिक्षण खात्याचो प्रयत्न आसतलो आणि ते न्यूट्रिशियस फूड दिवचे हाच्याच खातीर सगळ्यांनी हो विशय लावन धरचो अशें म्हाका दिसता. आमी प्रत्येक फावटी रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा ही टिचराचेर सोडटा, बट ही कलेक्टिव्ह रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा ही पेरंट्सांची तितकेच आसा. बट ताच्या फुडें वयता आसतना हांव मुद्दामून म्हणजे PTA जी आसा पेरंट टीचर असोसिएशन हे तितकेच महत्वाचे आसा आणि पेरंट टीचर असोसिएशनाच्या बरोबर स्कूल मॅनेजमेंट कमिटी नावाची आमची 2 कमिटी आमी वेगवेगळ्यो काडटा. बट आमी एकदां पळयता की एका स्कुलांत 8 आणि 10 भुरगे जर आसत किंवा 2-3 भुरगे आसत जाल्यार एकदां PTA ची कमिटी जायना आणि SMC ची कमिटी जायना. बट आमी टिचरांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता आसतना सगळ्या पेरंट्सांनी PTA ची कमिटी काडची, स्कूल मॅनेजमेंट कमिटी काडची आणि PTA च्यो ज्यो रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसात म्हणजे पेरंट टीचर असोसिएशन म्हणून टाइम टू टाइम स्कुलांतल्या टिचराकडे, हेडमास्टराकडे पॅरा टीचर येता काय ना, इंग्लिश टीचर येता काय ना, तुम्ही तुमचो एन्युअल कॅलेंडर तयार केला काय ना. आमच्या प्रत्येक टिचराची जबाबदारी आसा की त्यांनी एन्युअल कॅलेंडर तयार करपाक जाय की दर म्हयन्याक तुम्ही खंयचो कार्यक्रम घेतले, कसल्या पद्दतीचो कार्यक्रम घेतले, होय बी तांच्यांनी त्यांच्या कडल्यान कार्यक्रम करून घेवपाक जाय आसता. त्या ती PTA तितून लक्ष घालचें आणि आमच्या टिचरांनी बी एन्युअल कॅलेंडर जो आसा हो PTA कडे आणि SMC कडे शेअर करचो, जेणे करून ते जर एकत्र रित्या आयले जाल्यार म्हाका दिसता खूब बऱ्या पद्दतीचो कार्यक्रम हो जावपाक शकता. खुबशे फावटी हांव म्हजो प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स सांगता की पेरंट्स थोडे सांगूंक येतात की ह्या टिचराक काडून उडय म्हणजे ट्रान्सफर कर म्हणून. ही परिस्थिती आमच्या खंयच्याच टिचराचेर येवची न्ही अशेंय म्हाका दिसता. कारण पेरंट्स जेन्ना सांगपाक येता की ह्या टिचराची ट्रान्सफर कर म्हणून तेन्ना खंय तरी प्रॉब्लेम्स कदाचित म्हणजे त्याच्या शिक्षणात किंवा त्यांच्या हांव शिकोवपाच्या बाबतीत म्हणना बट कम्युनिकेशनच्या बाबतीत आसूं शकता किंवा ते मिक्सअप जे कमी प्रमाणात जाता ताज्याय बाबतीत आसूं शकता. त्या खातीर आमी पेरंट्सांनूय बी थोडीशी ऑपॉर्च्युनिटी टिचराकूय दिवची. नवीन टीचर असल्या कारणान ताका परिसर समजून घेवपाक, भुरग्यांक समजून घेवपाक आणि त्या गावातल्या पेरंट्सांक समजून घेवपाक थोडोसो वेळ दिवचो. तुम्ही ताका समजून घेवचो. नवीन टीचर असल्या कारणान ह्यो डिफिकल्टीज आसूं शकता. म्हणून आमी सगळ्यांनी सहकार्य करप गरजेचें आसा. हांव फक्त पयर जाल्ल्या सांग्या वयल्या इन्सिडन्साचेर सांगता. जो टीचर आमचो घालूनय थंय वचूंक ना, ह्यान फुडें अशा पद्दतीची आमी खंयच्याच टिचरा कडल्यान अशा पद्दतीची वागणूक सहन करून घेतली वयची ना. हांवें ऑलरेडी डायरेक्टराक इन्स्ट्रक्शन्स दिला, ह्या टिचराचेर एक्शन जातली. त्या खातीर म्हणजे आमकां त्रास जाता म्हणून पयसच्या शाळेन वचनासतर भुरग्यांक अशा पद्दतीन त्रास करपाक दिवचे ना. त्या खातीर आमचे ADIs हांच्यांनी नोंद घेवचे, पेरंट्सांनी आमच्या तितकेच अलर्ट आसचे. कारण सरकार जर आमी म्हणटा की आमकां आमी सगळ्या टिचरांक अपॉइंट केल्या आसत जाल्यार त्या भुरग्यां खातीर अपॉइंट केल्या आणि तितकीच जबाबदारी त्या टिचरांची आसा. आमी व्यवस्थीत रित्या शाळेंतले टोटल कार्यक्रम उपक्रम कशा पद्दतीत घेतला हाजें नियोजन करप. त्याच बरोबर आमच्या शाळेत आमी म्हणटा की आमकां फंड्स कितें येता, आमकां कितल्या होय बी पेरंट्सांक खबर आसप गरजेचें आसा. कारण विशेष करून हांव सरकारी प्राथमीक शाळेच्या बद्दल उलयता. कारण त्या प्रत्येक शाळेत आमची 2 रुमाची जर शाळा आसत जाल्यार शाळेत आमचो जो स्वीपर आसता
त्या शाळेतल्या स्विपराक आमी 1,650 रुपया त्या स्विपराक पेमेंट करता. इन केस कोणाचो जर कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस नासत जाल्यार आमकां थंयसर कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस घेवपाक मेळटा. सकाळी येवन त्यांनी शाळा पूर्णता क्लीन करपाक जाय, टॉयलेट क्लीन करपाक जाय, थंयसर मेंटेन दवरपाक जाय, हे त्या स्विपराचें काम आसा. पूर्ण वेळ रावपाची गरज ना, पण निदान 1 ते 1.5 वर तरी थंय काम करपाक जाय. आमी 3 रुमाची शाळा आसत जाल्यार तांकां 1,950 रुपया त्या स्विपरा खातीर दिता. हे हांव मुद्दामून पेरंट्सांकूय सांगता, कारण स्विपर आसलेले कडेन म्हाका थोडे कडेन आयकूंक आयले की तांकां थोड्या खूपच कमी दितात म्हणून 400 रुपया 500 रुपया दितात म्हणून. पण त्या खातीर हांवें म्हटलां मुद्दामून टीचर आनी पेरंट्स ह्या दोगांयकूय जर खबर आसत, 2 रुमाची शाळा 1,650, 3 रुमाची शाळा 1,950, 4 ते 5 रुमाची शाळा आसत जाल्यार 2,250, 7 रुमाची शाळा आसत जाल्यार 2,700 रुपया आणि 14 रुमाच्या वयली शाळा आसत जाल्यार ताका 4,050 रुपया दिता. हितूर 1-2 म्हयन्या भितर बदल जावपाचे आसा आणि ही अमाउंट डबल जावपाची आसा. ताची फायनान्सान फायल आसा, बट तेंच्यांनी कमीत कमी 2 वरां आणि शाळा क्लीन आणि नीट दवरपाचें काम हे तेंच्यांनी करपाची गरज आसा. हाज्या पलीकडे मिड डे हेल्पर म्हणून जी फक्त मिड डे मील दिवपाक येता त्याच शाळेत तितक्याच कामापुरती जी येता आसत जाल्यार तिका एडिशनली 1,000 रुपया आमी दर म्हयन्याक दिता. आता तीच स्विपर जर येता आसत मिड डे मील दिवपाक जाल्यार तो 1,000 रुपया तिकाच दिव येता. हे हांव कित्याक सांगता तर कारण पेरंट्सांक काही शाळेंनी अजूनही हे कॅल्क्युलेशन खबर ना म्हणून मिड डे मील सर्व करपाकूच म्हणजे भुरग्यांक सर्व करपाक तांकां प्लेटीत घालून दिवपाक, परत तेंच्यो प्लेटी क्लीन करून तांकां परत दिवपाक, ह्या कामाक तितक्याच कामा पुरते 1,000 रुपया जे आसा हे आमी मिड डे मिलाच्या हेल्परा खातीर दिता. हाज्या व्यतिरिक्त आमी प्रत्येक शाळेत आमी त्या शाळेचो मिनिमम मेंटेनन्स हाज्या सकयल आमी 1,000 मिनिमम आमी 12,500 रुपया जे आसा एन्युअली त्या शाळेत दिता. हे मिनिमम मेंटेनन्स म्हणजे त्या शाळेत फिनेल हाडपाक आसतले, त्या शाळेत सोप दवरपाक आसतलो, त्या शाळेत डेटॉल दवरपा खातीर आसतले, सॅनिटायझर दवरपाक आसतले, भुरग्यांचे टॉयलेटीत गेल्या उपरांत हात क्लीन जावपाक जाय, त्या टॉयलेट थंयसलो क्लीन आसपाक जाय. त्या खातीर वर्साक आमी 12,500 रुपया मिनिमम त्या शाळेत पावता. त्या खातीर पेरंट्सांनी लक्षात घेवचें आणि हे 12,500 रुपया आमी त्या 12 म्हयन्यांक हे त्या टिचरात आमचे थंयसर स्पेंड करपाचे आसता. आमी 1 ते 15 भुरग्याच्या शाळेंत 12,500 रुपया, 15 ते 100 भुरग्याच्या शाळेंत 25,000 रुपया फक्त ह्याच कामाक. खंय तरी एखादो बल्ब गेलो आसत जाल्यार तो बल्ब हाडून लावप किंवा थंयसलो टॉयलेट मेंटेनन्स झाडू हाडप असल्या बारीक सारीक कामांक. बाकीचे थंयसर बोर्ड प्रोवायड करप, चॉक प्रोवायड करप हे सगळें काम आमचो एडीआय करीत आसता. हांव हे इतके डिटेलान आनी बारकायेन कित्याक उलयता तर हांव जेन्ना गरज मेळटा तेन्ना त्या शाळेत वता, पण म्हाका शाळेत गेल्या उपरांत थोडे कडेन सोप टॉयलेटात दिसूंक ना, थोडे कडेन म्हाका झाडू दिसूंक ना, ह्यो डिफिकल्टीज आसपाक जायना आनी पेरंट्स म्हाज्या कडेन ह्यो कंप्लेनी घेवन येवपाक जायना. बींग अ एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून गोंयांतली प्रत्येक शाळा ही म्हजी शाळा आसा, सरकारी शाळा ही म्हजी शाळा आणि ती बरी आसपाक जाय ह्या भावनेत सांगता. 100 भुरग्याच्या वयर आसपी शाळेत आमी जवळपास 50,000 रुपया दिता. ते तेंच्यांनी पुराय शाळेच्या बारीक सारीक मेंटेनन्सा खातीर मोडपाचे आसता. 250 शाळेच्या वयर असलेल्या भुरग्यांक आमी जवळपास 75,000 रुपया दिता. हाज्या व्यतिरिक्त हितूर स्वच्छ एक्शन प्लॅन, हितूर द प्रिपेअरनेस ऑफ द वर्कशीट, प्रिपेरेशन ऑफ द एलईपी, द स्कूल मेंटेनन्स आणि स्कूल इक्विपमेंट हितूर त्यांचो 10%, 10%, 30%, बट वयर सकयल करून हे पयशे जे आसा हे टीचर आणि पीटीए हांच्यांनी जर व्यवस्थित लक्ष घेतले ताच्या खातीर वेगळी शीटूय आसा गोवा समग्र शिक्षा अभियानान दिल्लेली. पेरंट्सांनी जाय जाल्यार ती टिचराच्या बरोबर ती पळोवनूय घेवं येता आणि कशा पद्दतीत फंड स्पेंड करपाक जाय प्रत्येक टिचरान पेरंट्सांक विश्वासान घेवन तो फंड जो आसा हो तेंच्यांनी फंड्स मोडचो जेणे करून ते पयशे आमी भुरग्यां खातीर थंयसर दिल्ले आसता. आता एकूच उरलो की एडेड प्रायमरी स्कुलांतले म्हाका खबर आसा की पयलीं 400 रुपया पर स्टुडंट आमी त्या स्कुलाक दिताले. ती स्कीम बंद जाल्या उपरांत बऱ्याच जणांचे प्रश्न आसलेले की हे पयशे केन्ना मेळटले. आमी तांकां डायरेक्ट ग्रँट दिवप आमच्या स्कुलान दितले. हाजी स्कीम तांची तयार जाल्या. कदाचित तांकां 2 म्हयन्या भितर म्हणजे फ्रॉम द मंथ ऑफ डिसेंबर तांची नवीन स्कीम जे पयशे पेंडींग उरल्या, फाटल्या 2 वर्साचे पयशे तांचे पेंडींग उरल्या, फुडल्या डिसेंबरा पासून तांचे जे पयशे पेंडींग उरल्या म्हणजे 400 रुपयाची स्कीम बंद करून तांकां करंट कॅल्क्युलेशन करून ते सगळे धाडप आणि ह्यो सगळ्यो कटकटी आशिल्ल्यो आमी ओवरऑल
तांकां पयशे डायरेक्ट दिवपाची स्कीम चालू केल्या. डिसेंबर पर्यंत आमी त्यांचे पयशे हे रिलीज करतले. त्या खातीर एकंदर ह्या बाबतींत म्हणजे स्कुलाक जे आमी फंड्स दिता होय फंड्स सगळ्या पेरंट्स टिचर्स हांकां सगळ्यांक खबर आसपाक जाय म्हणून हांवें हो मुद्दो म्हणून सांगलो. आनी एक कायमचो प्रॉब्लेम आसता की आमचो सर किंवा आमची बाई ही BLO आसा हे पेरंट्सां कडल्यान म्हाका प्रत्येक फावटी आयकूंक येता आनी ती BLO असल्या कारणान ती ट्रेनिंगाक वता बाकीचे सगळे कडेन. पण मॅक्झिमम BLOज ड्युटी टिचरांच्यो आमी कॅन्सल करपाक घेतल्या. अजूनही कोणाच्यो जर उरल्या आसत जाल्यार ते फुडल्या 2 म्हयन्या भितर तांच्यो BLO ड्युटी ज्यो आसा ह्यो कॅन्सल केल्यो वयतल्यो. म्हणून स्वीपर हेल्पर आनी बाकीचे सगळे विशय हे आमी एड्रेस केल्ले आसा आनी ह्या बाबतींत आमी सगळ्या जाणांक व्यवस्थीत रित्या एक मार्गदर्शनय केलां आनी म्हाका दिसता आमी सगळ्या जाणांनी जर जबाबदारी घेतली आसत जाल्यार खूब बऱ्या पद्दतीचे आमी अशा पद्दतीत एक स्कुलांनी बरें वातावरण क्रिएट करपाक शकता. हांवें मुद्दामून म्हटलां कार्यक्रम करता आसतना सुद्दां त्या स्कुलांत आमी कॅलेंडर रेडी करता आसतना त्या स्कुलांत त्या थंयसर आशिल्ले रिटायर्ड गव्हर्मेंट सर्वंट कोण, त्या भागांतलो पंच कोण, त्या भागांतलो जिल्हा पंचायत कोण, तो एक्स स्टुडंट कोण आसा, रिटायर्ड जाल्लो टीचर कोण आसा, हेंकां सगळ्यांक शाळेच्या कार्यक्रमांक PTAन आनी टिचरान इन्वॉल्व करून घेवपाक जाय. एखाद्या शाळेंतलो माजी विद्यार्थी म्हणजे म्हाका म्हाज्या शाळेंत किंवा म्हाज्या स्कुलांत वचून भुरग्यांक समोर उबो रावता तेन्ना त्या भुरग्यांकूय फील जाता की होच मुख्यमंत्री आमच्या इस्कॉलांतल्यान पास आउट जावन गेला, आमी कोण तरी खूब मोठी जावपाक शकता. ही जर आत्मीयता आमी अशे कितलेशेच भुरगे आमच्या प्रायमरी शाळांत मुळात सरकारी प्राथमीक शाळेंतल्यान पास आउट जावन गेल्ले भुरगे मराठी आसतले किंवा कोंकणी आसतले जे आयज वेगवेगळे कडेन खूब मोठ्या पदांचेर पावल्या. तांकां जर हाडून आमी नवीन भुरग्यांच्या समोर उबे करपाक शकले ते तेंच्या कडेन इंटरॅक्ट करपाक शकले आसत जाल्यार म्हाका दिसता निश्चितच एक खूब बरें वातावरण आमी क्रिएट करपाक शकतले. आज खूब मोठ्या प्रमाणात लोक वेगवेगळ्यो गोष्टी डोनेट करपाक तयार आसात. फिल्टर आसता खंय तरी वॉटर फिल्टर आसतलो, खंय तरी बोर्ड आसतलो आनी कितें आसतलें किंवा अशे सगळ्यो गजाली आमी एक्स स्टुडंट्सा कडेन जरी म्हटले आसत जाल्यारूय ते आमकां दिवपाक तयार आसता. म्हाका दिसता आमी खंय तरी थोडीशी इनिशिएटिव्ह घेतली जाल्यार आमची खूब बरी शाळा जावपाक शकता. डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन शैलेश झिंगडे हाणें उलयता आसतना आमी इन्वेस्ट केल्या म्हटलें 128 crores ऑफ रुपीज आमी स्पेंड करूंक ना, आमी भुरग्यांच्या शिक्षणाचेर इन्वेस्ट केल्या. अजूनही आमची तयारी आसा. काही शाळा फक्त रिपेअर करिनासतना उरल्या बट वेल इक्विप्ड आनी म्हणजे CCTV पासून म्हणजे बरो आपलो एडवान्स आमी म्हणटा बोर्ड आनी हे आशिल्लो सुद्धा ऑनलायन एड्युकेशन दिवपाची सिस्टम प्रेझेंट आसतल्यो शाळा आमी वेगवेगळे कडेन केल्या. कुडण्या फाळी गांवांत फाळींतली शाळा आसतली जी वन ऑफ द बेस्ट स्कूल जे आमी नवीन तयार केला. अश्यो वेगवेगळ्या जाग्याचेर आमी मॅक्झिमम म्हणजे 90% शाळा आमी ज्यो आसा ह्यो रिपेअर केल्या, रिनोवेट केल्या. उरलेल्यो गव्हर्मेंट प्रायमरी शाळा ह्यो आमी रिपेअर आनी रिनोवेट करपाचे आसा. निश्चित रित्या फुडल्या तेंपात त्योय रिनोवेट आनी रिपेअर जातले. आमी कोडिंग आनी रोबोटीक हे सवे पासून सुरू केला बट ते फुडले आमी निश्चित रित्या बाकीच्या सगळ्या येतले. विद्या समीक्षा केंद्र हे आमी ऑलरेडी आमच्या गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवन एड्युकेशन डिपार्टमेंटान सुरवात केला. विद्या समीक्षा केंद्र हे आमी स्कुलांतल्या भुरग्यांचो रिपोर्ट आनी टिचरांचो रिपोर्ट कार्ड हो आमच्या पणजेंतल्या हेड ऑफिसांतल्यान रेग्युलर 8 दिसांनी चेक करपाचें काम हे आमच्या हेड ऑफिसांतल्यान करतले. म्हणून म्हणजे काणकोणा पैंगीण काणकोण हांगासल्या शाळेंत सुद्धा कितें सुरू आसा हे आमकां हेड ऑफिसांत बसून कळटलें हाची म्हाका निश्चितच खात्री आसा. फुडल्या 3 म्हयन्याच्या भितर आमचे विद्या समीक्षा केंद्र करपी गोंय हे देशांतले दुसरे राज्य आसतले. म्हणजे आमच्या भुरग्यांक 8 दिसांक कितें शिकयलां हे सुद्धा रिपोर्ट आमकां डायरेक्टली पणजेंतल्या हेड ऑफिसांत आमकां डेली 8 दिसांनी आमी रिव्ह्यू घेतलो. ते अपडेट आसतले. शाळेंत भुरगे कितले रेग्युलर येता, शाळेंतलो टिचर रेग्युलर थंय वयता काय ना, म्हणजे तो सकाळी 8 वरांचेर शाळा सुरू जावच्या पयलीं आनी शाळा सुट्टा आसतना थंय आसता काय ना, इतको ट्रॅक हो रिकॉर्ड दवरपा खातीर विद्या समीक्षा केंद्र आमी सुरवात केला. आनी निश्चित रित्या म्हाका दिसता आमी विद्या समीक्षा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान हे सगळे आमी करपाक शकतले. शाळेंत आमी वेगवेगळे कडेन आमी रिसोर्स रूम सुरू करपाचें काम बाब गुरू पावसकरान हे तुमकां सांगलें. म्हाका दिसता निश्चित रित्या तेंय काम आमी वेगवेगळे कडेन सुरू केलां. बऱ्याच जाणांक दिसता की आमी मराठी आनी कोंकणी शाळा आमी बंद करपाक उठल्या म्हणून. आमकां खंयसरूच मराठी आनी कोंकणी शाळा बंद करपाच्यो ना.
थोड्योशो शाळा हाज्या पयलीं जर बंद जाल्यो आसत जाल्यार थोडी एडेड हायस्कुलां जी ज्यांच्यानी आपल्यो स्वताच्यो शाळा सुरवात केल्यो आणि सरकारी प्राथमीक शाळा आमच्यो बंद उडयल्यो. माझी स्वताची इच्छा आहा बालरथाचो वापर करून तांच्यांनी आमचेच भुरगे आपल्या इस्कॉलान व्हरोन आमच्यो शाळा बंद उडयल्ल्यो आसा. हांव मुख्यमंत्री आणि शिक्षण मंत्री ह्या नात्यान मराठी आणि कोंकणी शाळा जी आमची एक सुद्दां आमकां बंद उडोवपाची ना, बट त्याच बरोबर त्या भुरग्यांक क्वॉलिटी एड्युकेशन मेळचें हाज्या खातीर म्हजो प्रयत्न आसा. म्हणून आमी फक्त मर्जर ऑफ स्कूल हो आमी म्हटलेलो की टिचर्स, पेरेंट्स आणि भुरगे ह्या सगळ्यांक विश्वासान घेवन म्हणजे एके शाळेत जर फक्त 2 भुरगे आसा आणि 2 भुरगे आसत जाल्यार ती शाळा म्हाका दिसता आणि त्या फुडल्या 4 वर्सांक जर ते शाळेत भुरगेच येवपी नासत जाल्यार त्या 2 भुरग्यांचेर आमी अन्याय करता अशें म्हाका दिसता. म्हणजे त्या अशा शाळेचेर जर आमी तेजे तेकोन आसलेली 1 किलोमिटराचेर 1.5 किलोमिटराचेर अशी जी शाळा आसा तितूर जर त्या भुरग्याक घातले, दोनूय भुरग्यांक व्हरून घातले आसत, त्या भुरग्यांच्या ऑटोमॅटिकली तांकां 3 टीचर किंवा 4 टीचर जातल्यो. वेगवेगळे पयली पासून ते चवथी पर्यंत शिकोवपा खातीर दर डिव्हिजनान वेगळी टीचर आसची. ताका इंग्लीश सब्जेक्ट शिकोवपा खातीरय वेगळी टीचर आसची. पॅरा टिचरीन ताका वेगळो सब्जेक्ट शिकोवचो, कोणी तरी ड्रॉइंग शिकोवचें, कोणी स्पोर्ट्स शिकोवचो, कोणी भाशा शिकोवची, कोणी गणित शिकोवचें, अशे वेगवेगळे सब्जेक्ट जेन्ना वेगवेगळो टीचर शिकयता आनी पयली ते चवथी जर भुरगे एकाच वर्गान बसून जर सगळे सब्जेक्ट शिकपा लागले जाल्यार चवथीच्या भुरग्याक कन्फ्युजन पयलीचे कितें शिकयता ते आनी पयलीच्या भुरग्याक चवथीचे कितें शिकयता हें कळचें ना. म्हणून वेगवेगळ्या भुरग्याचें शिक्षण हे पयलीचें शिक्षण वेगळें, दुसरेचें शिक्षण वेगळें, चवथेचें वेगळें, अशा वेगवेगळ्या वर्गांनूच जावचें हाज्या खातीर आमचो मर्जर ऑफ स्कूल हे आमी कन्सेप्ट हो लोकांच्या समोर मांडला. जी आंदोलनां लोक करता म्हाजी ताका रिक्वेस्ट आसा, आमकां खंयसरूच आंदोलनां करपाची ना. आमकां भुरग्याच्या शिक्षणाचो आनी भवितव्याचो विचार करून तुमकां विश्वासान घेवनूच आमी खंयसर जर मर्जर अशा पद्दतीत शक्य आसत जाल्यारूच ते मर्जर आमी करतले. आमी खंयचीच शाळा ही बंद उडोवची ना. परत एकदां हांव सांगता आनी बाकीच्यांनीय बी म्हणजे स्कूल बस ह्या नांवाच्या सकयल आमचे भुरगे म्हणजे हांव पळयतां आयजूय बी केजीक आनी पयलेक वचपी भुरगे 8 किलोमीटर ते 10 किलोमीटर आमीच दिल्ल्या बालरथांतल्यान ट्रॅव्हल करतात. हे पळयता आसतना खूब वायट दिसता. गांवांतली शाळा थंयसरूच आसा, गांवांत बरो 2-2 शिक्षक आसा आणि ते शाळांत दुसऱ्या एका खंयच्या तरी स्कुलाची बस हांगा येता आणि थंयसरले 10 भुरगे वाड्या वयले घेवन 10 किलोमीटर सकाळचे फुडें भुरगे आणि वयल्यान थोडे तरी बसीचे पयशे म्हणून चार्ज करतात. अशा पद्दतीत जावचें न्ही. म्हणून म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी पेरेंट्स आनी टिचर्स हांच्यांनी जर सतर्क आसत, गांवांत येवपी बस जर म्हटले की ती न येता आमच्या गांवांतल्याच शाळेत भुरग्यांक शिकोवचें हे जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता जाल्यारूच शाळा खूब पद्दतीन बऱ्या पद्दतीन टिकूं शकता. आमचो व्हिजन क्लियर आसा आनी सरकारी प्राथमीक शाळा ही चलची हाज्याच खातीर आमचो हो प्रयत्न आसा. आज हांव मुख्यमंत्री आनी शिक्षण मंत्री जावन हे व्हर्च्युअली सगळ्यां कडेन उलयता ह्याच खातीर कारण आमकां सरकारी प्राथमीक शाळा जी आसा ही टिकोवपाक जाय आनी हाज्याय फुडें ती बरी करपाक जाय. त्या खातीर ज्या शाळेक कदाचित इन्फ्रास्ट्रक्चर अजूनय वेल इक्विप्ड करपाक जाय, कदाचित बेंचीसची शॉर्टेज आसतली, कदाचित परत रिनोवेट करपाची आसतली, आमी आतां रिनोवेशनचें काम हे आमच्या PWD बिल्डिंग डिव्हिजना खातीर दिला. त्या खातीर आमच्या ADI आनी शाळेचो हेडमास्टर हांच्यांनी नोंद घेवची की तुमी कन्सर्न आमच्या बिल्डिंग डिव्हिजनांतल्या तालुका लेवलाचेर तांकां कळोवचें, PTAनूय नोंद घेवची आनी ताका येवन ताजो एस्टिमेट रेडी करूंक लावचो. ज्या प्रमाणे तेजें रिनोवेशनचें काम हे आमच्या बिल्डिंग डिव्हिजनाच्या वतीन केलें वयतलें. म्हाका दिसता आमी बरेचशे विशय हे हांवें सगळे कव्हर केल्ले आसा म्हाज्या भाशणांतल्यान. वेगवेगळे विशय कांय उरूंक ना. फक्त क्वेश्चन आन्सर्स जे तुमी काही प्रश्न आमकां व्हर्च्युअली जे आशिल्ले हे व्हर्च्युअली कांय थोडे प्रश्न धाडल्या ते व्हर्च्युअली प्रश्नाचेरूय हांव पयलींच म्हाजे सुरू करच्या पयलीं थोडेशे उलयतां. आनी एकूच म्हणजे PM श्री योजना म्हणजे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी देशांतल्यो प्राथमीक शाळा ह्यो PM श्री योजनेच्या अंतर्गत खूब बऱ्यो जावच्यो म्हणून आमचे शिक्षण मंत्री आणि प्रधानमंत्री हांच्यांनी फोकस केल्या आणि त्या प्रमाणे वेगवेगळ्यो देशांतल्यो शाळा बऱ्यो करपाक तो प्रयत्न सुरू आसा. तुमचो सगळ्यांचे सहकार्य मेळत जाल्यार गोंय हे पयले राज्य आसतलें म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर आणि ह्युमन रिसोर्स हातूंतले बऱ्यांतले बरे शिक्षण दिवपी ह्या प्राथमीक शाळेंतल्यान मेळटले आनी हाज्या फुडें आमचे टिचर्सूय बी तितकेच म्हणजे वेल इक्विप्ड आसतले अशा वेगवेगळ्या पद्दतीची ट्रेनिंग घेवन आणि ते सगळे जाण भुरग्यांक खूब बऱ्या पद्दतीचें शिक्षण हे सदोदीत दितले हाजी हांव आशा व्यक्त करता. PTA कडेन आनी SMC कडेन पॅरंट टिचर असोसिएशन आनी स्कूल मॅनेजमेंट कमिटी हांच्या कडेन मागता
की आम्ही सगळ्यांनी पुराय शाळेत लक्ष दिवचे हेजो अर्थ म्हणजे त्या टिचराचेर फक्त चड बर्डन प्रेशर हाडचो न्ही आनी तेज्या वेळार उलयतलो बट प्रायमरी स्कुला खातीर आमी खंयसरूच ट्रान्सपोर्ट दिवंक ना आनी म्हाजें म्हणणें आसा की प्रायमरी स्कूल जे आसा हे आपल्या 3 किलोमीटर आपल्या फक्त डायरेक्ट गावात आमची शाळा आसा म्हणजे 1 किलोमिटराच्या डिस्टन्साच्या भितर शाळा आसा आनी प्राथमीक शाळेक सदांच आमी जेन्ना म्हणटा लागीं आसलेल्या प्राथमीक शाळेत वयचे त्या खातीर जर कोण ट्रान्सपोर्टा खातीर जर प्रश्न आसत जाल्यार प्राथमीक शाळेक आमी खंयच्या ट्रान्सपोर्ट दिवंक ना बट थोडीशी हायस्कुलां ह्या आमच्या बाल रथाचो उपयोग आपल्या प्राथमीक शाळेचे भुरगे हाडपाक करता पण मॅक्झिमम पेरंट्सांनी आपल्या शाळेत आपल्या लागच्या शाळेत घालचे अशें म्हाका दिसता आनी ते जर केले आसत जाल्यारूच बरें जातलें थोड्या जाणांनी टिचराच्या बद्दल प्रश्न विचारल्या की टिचर्स केन्ना येतले आमचे प्राथमीक प्रायमरी टीचर हाजी एग्जाम ही रोखडीच जातली 150 प्रायमरी टीचर्स आमी घेवपाचे आसा 150 प्रायमरी टीचर्स घेतले काय ज्या स्कुलांनी आमकां 2 टीचर दिवपाक जाय ते जाता तितके बेगीन आमी 2 टीचर दिवपाचें काम हे म्हाका दिसता एक नोव्हेंबर पर्यंत आमी 2 टीचर दिवपाचें काम जातलें इंग्लीश टिचरांची ट्रेनिंग पॅरा टिचरांची ट्रेनिंग हाजेर आमकां ऑलरेडी सुरवात आसा निश्चित रित्या म्हणजे स्कूल मॅनेजमेंट कमिटी आमी जर सगळे मेळोन एकत्र रित्या काम करीत जाल्यार आमकां खूब बऱ्या पद्दतीचे रिजल्ट्स आमच्यो शाळा इम्प्रूव करता आसतना आमकां दिसतले म्हाका दिसता हे सगळे जाल्या उपरांत ऑलमोस्ट सगळे विशय हांवें म्हज्या आयच्या शिक्षा पे चर्चा ह्या कार्यक्रमांतल्यान हांवें कव्हर केल्या पयलेच फावटी आमी हांव सीएम म्हणजे व्हर्च्युअल माध्यमांतल्यान म्हज्या सगळ्या पेरंट्स म्हजे शिक्षक एडीआय आनी सगळे स्टेक होल्डर्स आसा इवन दो आमच्या मिड डे मिलाचे दिवपी काही स्टेक होल्डर्स सुद्धा आयच्या कार्यक्रमाक हांगासर उपस्थित आसात त्या सगळ्यांकडे ह्या व्हर्च्युअल टॉकांतल्यान इंटरॅक्शन करपाची संद आज म्हाका डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन हांच्यांनी आनी डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स हांच्यांनी कंबायन मेळून हो कार्यक्रम हांगासर आयोजन केल्लो तेंच्यांनी म्हाका दिली आनी विशेष करून आमचे मिडिया भाव प्रेस मिडिया आसतले इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आसतले सोशल मिडिया आसतले हांच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक खूब मोठी तांच्यांनी हायप मेळोवन दिली आनी त्या निमित्तात आमी खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे 50,000 तर डायरेक्ट आयकता बट ताच्या व्यतिरिक्त सोशल मिडियाचेर आनी हेजेर बाकीचे हो कार्यक्रम व्हर्च्युअली पळयता हे पळोवन खूब बरें दिसलें की आमी पेरंट्स आनी टिचर्स हे प्राथमीक एड्युकेशनच्या बद्दल कितले सिरियस आसा हे लक्षांत येता आनी निश्चित रित्या म्हणजे एडेड हायस्कुलांतले मॅनेजमेंट हांचे उरलेले प्रश्न म्हणजे उरलेले विशेष करून तांचे दिवपाचे आसलेले फंड्स हे आमी रोखडेच रिजॉल्व करतलो तो एक प्रश्न आमकां एडेड मॅनेजमेंटा कडल्यान आयिल्लो म्हाका दिसता ऑलमोस्ट जे प्रश्न तुमी रायटिंगान धाडलेले हितून मेजर प्रश्न जे आशिल्ले म्हणजे ट्रान्सपोर्ट टीचर आनी एडेड ग्रँट ह्यो 3 मेजर प्रश्न आशिल्ले मिड डे मिलाचेर क्वॉलिटीच्या विशयाचेरूय थोड्या जाणांचो प्रश्न आशिल्लो हांवें सांगल्या म्हणजे प्रश्न विचारूंक मेळचे ना अशें ना तुमकां प्रश्न विचारूंक मेळपाचेच पण आमी थोड्या जाणांक रायटिंगांत पयलीं प्रश्न धाड म्हटलेले ओके ते प्रश्न धाडलेले ते हांवें थोडेशे म्हाज्या भाशणांतल्यान एड्रेस केल्या म्हाका दिसता उरलेल्या ह्या शिक्षा पे चर्चा हो कार्यक्रम खूब बऱ्या पद्दतीन सक्सेसफूल जालो अशें म्हाका दिसता 6 जाण पयलीं टॉक दिवपी वेगवेगळ्या विशयाचेर उलयले आनी तुमी सगळे जाणांनी अशाच पद्दतीचे सहकार्य फुडले वर्सभर वेगवेगळे कार्यक्रम करता आसतना तुमच्या कडल्यान मेळटले हेजी हांव अपेक्षा करता आनी प्राथमीक स्तराचेर भुरग्यांचे आमी जेका म्हणटा की बुनियाद घट्ट करपा खातीर आनी बरे भुरगे म्हणजे संस्कारमय भुरगे तयार करपा खातीर निश्चित रित्या आमी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी हे सांगता आसतना म्हणजे आमी मूल्यवर्धन भुरगे मूल्यवर्धना कडेन आमी भर दिला आनी त्याच बरोबर आमी सगळ्यांनी म्हणजे नीड बेस्ड एड्युकेशनाचेरय भर दिता आसतना अशा पद्दतीचे आमी हे नवीन शैक्षणिक धोरण राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण लक्षांत घेवन आमी सगळ्यांनी हे धोरण राबोवपा खातीर सहकार्य करतले अशी अपेक्षा करता आणि या आझादी का अमृत महोत्सव अमृत काळात म्हणजे देशाची 75वी वर्सा साजर करता असताना वेगवेगळे बदल देशात येता वेगवेगळे बदल गोयात येता आणि ते बदल आम्ही राष्ट्रवादाकडे फुडें वयता असताना एक्सेप्ट करतले आणि वेगवेगळे टीचर्स आमचे सगळे जाण ह्या व्हर्च्युअली कार्यक्रमांतल्यान जॉईन जाले हे पळोवन खूब बरें दिसता परत एकदा तुमकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं देव बरें करूं सीएम सर कितलेशेच मुद्दे उत्स्फूर्तपणान सीएम सरांनी मांडले तांगा
तातूंत खूब म्हत्वाचो जो म्हाका भावलो की म्हज्या गांवांतली जर शाळा टिकतली जाल्यार हांवें ताजेर प्रयत्न करचे पडटले. सादो प्रयत्न आसा की म्हजो भुरगो म्हज्या गांवांतल्या शाळेन वतलो आनी अशें जाल्यार म्हाका दिसता सरकारी शाळा ज्यो आतां कमी पटसंख्या आसा, उणी पटसंख्या आसा त्यो उरतल्यो. पीएम श्री सारखी येवजण जी आसा ती येवजण लागू करपा खातीर तांणी तुमचे सगळ्याचे सहकार्य मागलां. आमी नक्कीच तांकां ते सहकार्य दितले आनी गोंय हें कदाचित पयलें राज्य जावंक शकता जातून पीएम श्री येवजण चालीक लागतली. कितलेशेच मुद्दे, सगळे मुद्दे तांणी चड करून घेतल्यात. सीएम सर, थोडे प्रश्न आसा आमकां, ते घेवयात. आमकां विठ्ठलापूर साखळेच्यान भद्रेश कुकुटलापल्ली प्रश्न विचारूंक सोदता रिगार्डिंग टीचर्स फॉर प्री प्रायमरी. ते एसएमसीचे चेअरमॅन आसात. भद्रेश बाब, विचारात तुमचो प्रश्न सीएम सराक. तुमचो माईक अनम्यूट करात, आवाज येना. माईक म्हणजे माईक ऑन करात आणि उलयात. भद्रेश बाब. Myself Badresh Gutrapalli, and I am a parent of Government Primary School Vittalapur. Sir, some of the government schools have already started pre-primary section to increase their enrollment and have appointed a teacher. Government is also providing midday meal to these children. Sir, will government appoint a teacher for these government primary schools? Thank you, sir. आम्ही गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलांनी खरें म्हटल्यार प्री प्रायमरी भुरग्यांक ऍडमिट करा म्हटल्या किंवा तांकां जॉईन करून घेया म्हटल्या. थोड्याशा आमी प्रायमरी स्कुलांनी आमी टीचर दिवंक शकूंक ना अजून. आमचे कडेन प्री प्रायमरी फेसिलिटीज आसली थंयसर हे करपाक लायला. बट ज्या जाग्यार आमचे गव्हर्मेंट स्कूल आनी गव्हर्मेंट प्री प्रायमरी एकत्र आशिल्ली थंय आमचो गव्हर्मेंट टीचर वापरून आमी तांकां प्री प्रायमरी भुरग्यांक एकोमोडेट केल्या. बट आमी ज्या ज्या जाग्यार अशी शाळा आसा त्या टीचर आनी पेरंट हांच्यांनी एकत्र येवन प्री प्रायमरी सुरू करची. थोड्या दिसाच्या भितर आमी प्री प्रायमरी खातीरय वेगळो टीचर दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. इन मिड सुद्दां म्हणजे नोव्हेंबर डिसेंबर सुद्दां म्हयन्यांत आमी अशा पद्दतीन टेम्पररी प्री प्रायमरी टीचर हे त्या स्कुलाक दितले. त्या ती टीचर्स आनी पेरंट्स हांच्यांनी इनिशिएटीव्ह घेवन प्री प्रायमरी म्हणजे 3 ते 6 वर्सां ह्या मदल्या भुरग्यांक तांच्यांनी ऍडमिट करपा खातीर सुरवात करची, जेणे करून ती शाळा फुडें मेंटेन उरतली. थँक्यू सर. सीएम सर, आम्ही दुसरो प्रश्न घेतात. चिखली मुरगांवच्यो पालक त्यो ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी इन प्रायमरी स्कुला बद्दल विचारपाक सोदतात. सीमा विश्वकर्मा. सीमा विश्वकर्मा, प्रश्न विचार. नमस्ते सर जी, मैं सीमा विश्वकर्मा बोल रही हूँ. मैं सरकारी चिकाली स्कूल प्राइमरी से थोड़ा बच्चों को ले जाने में आने जाने का परेशानी है. हम लोग मजदूर हैं, इसलिए हमको बच्चों को छोड़ने के लिए साधन बस चाहिए. मुझे लगता है कि आपके यहाँ पे प्राइमरी शाला जो है विद इन 1 किलोमीटर डिस्टेंस पे ही होनी चाहिए. मैं चेक करता हूँ कौन सी शाला आपके एरिया में है वो, लेकिन ज्यादातर शाला हमारे 1 किलोमीटर के डिस्टेंस में ही है सभी प्राइमरी शाला. अदरवाइज कोई डिस्टन्स पे नाही आहे. जो शाळा आम्ही फक्त मर्ज केला म्हटला जाका 1 किलोमीटरच्या पेक्षा पयस आसा, म्हणजे कदाचित 2 किंवा 3 किलोमीटर चुकून आम्ही एखादी शाळा बंद केली आणि एका 1.5 किलोमीटरच्या शाळेत व्हेली किंवा 2 किलोमीटरच्या, जाल्यार त्या शाळेत आम्ही घालपा खातीर आम्ही ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीज जीप आसतली किंवा दुसरी गाडी आसतली ही आम्ही अवेलेबल करून दिल्या. बट रुटीन प्रायमरी शाळा जी चलता आमची ती 1 किलोमीटरच्या डिस्टन्सांतलेच भुरगे त्या प्रायमरी शाळेत येता. बट हांव चिखली हांगासली म्हज्या डायरेक्टराक इंस्ट्रक्शन दिता, आपके यहाँ के जो स्कूल कहाँ पे है और कितने डिस्टेंस पे है वो मैं मेरा डायरेक्टर अदरवाइज एडीआई वहाँ आके चेक करेगा कितने डिस्टेंस पे है और क्या फैसिलिटीज है और मुझे रिपोर्ट सबमिट करेगा. उसके बाद में डेफिनेटली जो कुछ एक्शन लेने हैं हम ले लेंगे. देव बरे करू सर. आमचो आनीक एक पालक म्हणजे पालक शिक्षक संघाचे अध्यक्ष दयानंद आर्य प्रायमरी स्कूल नेवराचे सुजाता शिरोडकर, तांचो प्रश्न आसा फुल डे स्कुलाबद्दल. सुजाता शिरोडकर. माईक अनम्यूट केला.
I am PTA President of Sri Dayanand My suggestion is the classes may be held from 9 a.m. to 4 p.m. with 2 small intervals and 1 midday meal break. Thank you, sir. तुवें फुल टायम स्कुला बद्दल जो प्रश्न सांगला की तुझे सजेशन्स आसा की फुल टायम स्कूल आमी सुरू करचे. निश्चितरित्या सरकार विचाराधीन आसा, बट अनलेस अँड अंटील 100% फॅसिलिटी स्कुलांनी अवेलेबल असल्या शिवाय आम्ही फुल टायम स्कूल अजून सुरू करूंक ना. पण आम्ही रेमेडियल क्लासेस ज्यो स्टार्ट केल्या त्यो एका उपरांत म्हणजे 4 पर्यंत फॉर रेमेडियल क्लासेस चलपाक जाय. त्याची सुरवात आम्ही ह्या वर्साच्यान केल्या. निश्चितरित्या आम्ही फुडें पुराय सर्वे केल्या उपरांत स्कुलांतले फॅसिलिटीज अवेलेबल केल्या उपरांत म्हणजे मिड डे मील दिता ते दनपारचे मील दिवप हाजोय विचार सरकाराचो सुरू आसा. आणि ताज्या उपरांत फुल टायम स्कूल ह्या कन्सेप्टाचेर सर टिचर्स आनी पेरंट्स हांकां विश्वासान घेतल्या उपरांत मागीरूच ही स्टेप आमी घेवपाक शकता. देव बरें करूं. आमचे मुखावले सुधाकर वेळीप आसात जे आमकां प्रश्न विचारपाक सोदतात सीएम सराक. ते गव्हर्नमेंट प्रायमरी स्कूल शिर्ले बार्शे केपेचे त्या शाळेचे चेअरमॅन आसात. सुधाकर वेळीप. सीएम सर, हांव गव्हर्नमेंट प्रायमरी शिर्ले शाळेचो पीटीएचा अध्यक्ष उलयतां. आमच्या शाळेक सर 42 भुरगीं आसा आनी 2 टीचर आसा. पूण सर आमकां इंग्लीश टीचर ना. सीएम सर तुवें तो आमकां इंग्लीश टीचर दिवचो. आतां आमी 4-5 वर्सां जालीं आमी मागणी करीत आसा सर इंग्लीश टीचर जाय म्हणून, पूण आमकां अजून पर्यंत सर दिनात. आतां म्हाका अशें दिसता सीएम सर आमकां दितलो अशी म्हाजी इच्छा आसा. थँक्यू सीएम सर. सुधाकर बाब, तुमच्याकडे इंग्लिश टीचर आमचो पावूंक ना ह्या बद्दल म्हाकाय खंत आसा. इंग्लिश टीचर थोडेशे शॉर्टेज आसा, पण हांव निश्चितरित्या ताचे प्रोविजन आमी एक्चुअली इंग्लिश टीचर आमचो आठवड्यातले 2 दीस प्रत्येक स्कुलांत वता. आमी पूर्ण दिना, बट तुमच्या स्कुलांत जर एकूय दीस आठवड्यान आमचो टीचर वचना आसत जाल्यार खरोखरूच त्या भुरग्यांचेर अन्याय जाता. आमी थोड्या दिसाच्या भितर हांव प्रोविजन करून थंयसर इंग्लिश टीचर धाडून दिवपाचें प्रोविजन करता. निदान विकांतल्यान 2 दीस हो इंग्लिश टीचर तुमच्या कडेन वयतलो. म्हणजे इंग्लिश टीचर शिकयता ते बाकीचे रिव्हिजन आमच्या दुसऱ्या टिचरांनी घेवपाचें आसता. बट ह्या स्कुलान थोड्या दिसाच्या भितर हांव इंग्लिश टिचराचें प्रोविजन करपाक लायता. हांव मुखावलो प्रश्न घेता सीएम सरा खातीर. काणकोणच्यान पाणये फोंड जीपीएसाचे पीटीए चेअरमॅन निळू एस पागी हे तुमकां प्रश्न विचारूंक सोदता. निलू. निळू पागी. सर, माझे न्यू पीटीएचो अध्यक्ष गव्हर्नमेंट स्कूल पाणीफोंड काणकोण. सर तुमची धोरणे बरें आहा, पूण आमची स्कूल मर्ज करपाक नाका. की मर्ज केलें की तें स्कूल आमचें बंद जातलें पळय. बंद जालें म्हणटकीर आमच्या गांवची स्कूल बंद जालें नाका की आमची गांवचीच स्कुलांत भुरगीं जाय आनी गांवांनी हे म्हणून आमी सगळे प्रोग्राम सगळे आमी करताय तेन्ना ते बंद करपाचें ना. एक रिक्वेस्ट सर. तुमच्या गांवांतल्या इस्कॉलान आत्ता भुरगे कितले आसा? 9 भुरगे आसा सर आनी गांवचीच आसा. 9 भुरगे आसा. कांयच हरकत ना, आमी बंद करिना. तुमची रिक्वेस्ट कन्सिडर करून म्हाजी एकच रिक्वेस्ट आसा, गांवांतले इतर भुरगे जे भायल्या शाळांनी वता ते पेरंट्सांक सांगात की ह्याच शाळेंत घाला म्हणून. आमी फुडल्या वर्सा आमकां खात्री दियात की गांवांतले इतर भुरगे जे बाकी कडेन वतात म्हणजे 15 भुरगे फुडल्या वर्सा जातले हाजी थोडीशी आमकां खात्री दियात, जेणे करून आमकांय बी म्हणजे त्या 9 भुरग्यांक क्वॉलिटी एड्युकेशन दिल्लें जाय. त्या 9 भुरग्यां खातीर 2 टीचर 3 टीचर दिल्ले जाय, तांकां कोणी तरी ड्रॉइंग शिकयल्लें जाय, तांकां आमकां इंग्लीश शिकयल्ली जाय, ह्या खातीर एडिशनल टीचर दिवपाक जाय. आनी एडिशनल टीचर दितले आसत जाल्यार आमकां थंयसर एडिशनल भुरगे आसपाक जाय. म्हणून तर आमकां सगळ्यो फॅसिलिटीज दिवपाक जाय. आमी शाळा बंद करिना, बट भुरगे थंय वाडटले हाजी जबाबदारी तुमी सगळे पेरंट्स मेळोन तुमी घेवची. सर रेडी आहाय सर. आमी ताजे फुडलो घेवया सीएम सरा खातीर. शीर सत्तरी गव्हर्नमेंट प्रायमरी शाळेचे पीटीए चेअरमॅन आसात श्रीकांत पर्येकार. श्रीकांत बाब, तुमचो प्रश्न सीएम सराक विचारात. आमचो हो प्रश्न आसलो की सर
आमचे इस्कॉन बंद जावचे न्हू, गावाचे मोर्चे. सर आमच्या गावात आमचे सर सर आमच्या गावाच्या इस्कॉलान भुरगीं 12 आसा आनी सर आमकां ती गावांतच इस्कॉल जाय आनी त्या भुरग्यांक हाडपाक व्हरपाक तेंचो पालक तेंकां सोडपाक व्हरपाक येता तेन्ना ते आमकां जर विलीकरण केलें जाल्यार तेंकां ते पयस पडटले म्हणजे 3 किलोमिटराचें अंतर पडटलें तेन्ना तेंचो येवपा वचपाचो प्रॉब्लेम जातलो आनी मागीर तेंकां व्हरपाक हाडपाक आनी येवपा वचपाक जबाबदारी तेंची कोणा कडेन अशें आमचो एक प्रश्न. श्रीकुमार परेकर बाप आम्ही गावातली तुझ्या शाळा बंद करिना परत म्हणजे 3 किलोमिटराचेर एक्चुअली दुसरी शाळा आसा तुमच्या थंय म्हाकाय खबर आसा तुमच्या इस्कॉलात 12 भुरगे आसा पण त्या 12 भुरग्यांक जर अजूनही क्वालिटी एड्युकेशन दितले आसत म्हणून आमचो मर्जिंगाचो विषय आशिल्लो पण तुम्ही जर भुरगे वाडोवपाची जबाबदारी निश्चित जर घेता आसत जाल्यार आमी ती शाळा बंद करिना. गावातले जे इतर भुरगे जे साखळे येता किंवा जे दुसऱ्या पर्यायाच्या शाळेत वयतात त्यांना सगळ्यांक हाडून तुम्ही तुमच्याच शाळेत घालात आम्ही ती शाळा बंद करिना. देवभू सर कितलेशेच प्रश्न तुमच्या तकलेन आसतले. सीएम सरान म्हणिल्ले तशें वेळूय आतां 11:15 जावन गेले 11:50 जाली. सगळ्यांक वचपाची उमळशीकूय लागली आसतली. सगळे प्रश्न तुमचे जर कितें आसत जाल्यार ते आमच्या संचालका कडेन डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशना कडेन पावोवचे. ते नक्कीच आमचे संचालक मुखेलमंत्र्यापर्यंत तुमचे प्रश्न पावयतले हातून अजिबात दुबाव ना. प्रश्न ऑनलायन घेवपाक वेळ कमी आसा ताजे खातीर हांव हांगा सेशन बंद करता. सीएम सर पयलीं फक्त इतकेंच सांगता की म्हाका खूब बरें दिसलें कारण 2 वरां एखाद्या मिटिंगेक इतको वेळ बसून रावप हे खूब कठीण काम आसता पण गोंयांतल्या म्हणजे 12 तालुक्यांनी पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत लोक खूप मोठ्या प्रमाणात या कार्यक्रमाक बसून रावले तांच्यांनी सगळे इंटरॅक्शन ऐकले सगळे प्रश्न विचारले. हांव खरोखरूच म्हणजे आभार कोण तरी दुसरो मानतलोच बट हांव मनांतल्यान तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता आणि अशाच पद्दतीचे व्हर्च्युअल इंटरॅक्शन परत केन्ना तरी जातले तेन्ना ह्या वेगवेगळ्या विशयाचेर उलोवया. बट म्हाजी शाळा हांव बरी करतलो स्वच्छ करतलो सुंदर करतलो टिकोवन दवरतलो म्हाजे शाळेक जाय तो सपोर्ट हांव प्रोवायड करतलो आणि ही म्हजी शाळा आसा अशा पद्दतीन जर ती आमी सांबाळी जाल्यार निश्चितरित्या ती खूप बऱ्या पद्दतीन फुडें वचूं शकता. आमी म्हणजे म्हजी शाळा बरी शाळा करपाचो प्रयत्न करूया. तुम्ही सगळे जाण करतले. शिक्षा पे चर्चा ह्या कार्यक्रमात खरोखरूच परत एकदा हांव सगळ्या जाणांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तर आसात आम्ही तुमचे बरोबर. जे तुम्ही म्हटलं तसे एक वेगळे वातावरण बरे वातावरण तयार करूया या शिक्षणाच्या संदर्भात खास करून मुळाव्या शिक्षणाच्या संदर्भात. आता या कार्यवळीच्या निमाणे कडेन येवया. शिक्षा पे चर्चा अशी चर्चा आनीकूय जावया आणि जातली अशी आस्त व्यक्त करता आनीक आमचे असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन मनोज बाब सावयकर हांच्या लागीं मागता की तांणी सगळ्यांचे उपकार मानचे. नमस्कार. आयज जाल्ल्या ह्या शिक्षा पे चर्चा ह्या एक वेगळीपण हाडपी आणि सगळ्यांक लागीं हाडपी अशा ह्या कार्यक्रमान सन्माननीय मुख्यमंत्री हांणी सगळ्यांक एकूणच दिशादर्शन करणारे आणि अशा पद्दतीचे मार्गदर्शन केले. हांव तांचे मनांतल्यान आभार व्यक्त करता. आमचे गोवा राज्याचे आणि आमचे शिक्षण खात्याचे सचिव एज्युकेशन सेक्रेटरी माननीय श्री रवी धवन सर हे सदांच आमच्या वांगडा आसता तांचे हांव आभार व्यक्त करता. लीड स्कुलाची मॅनेजमेंट ज्यांनी आयच्या कार्यक्रमाची मुख्यत्वे पालक शिक्षक संघ SMC पालक शिक्षक ह्या सगळ्यांक वांगडा घेऊन ह्या कार्यक्रमाची रचना व्यवस्थित केली तांचे हांव आभार ह्या जाग्यार आभार मानता. सगळ्या शाळांचे मुख्याध्यापक आणि हे सगळे टेक्नॉलॉजीचे सहाय्य करपी कारण ही रचना करपी असे सगळे शिक्षक अन्य सहाय्यक त्यांच्या सहकार्यान आयची व्यवस्था ह्या सगळ्या स्तराचेर जाली त्यांचे हांव आभार मानता. आयज एकूणच जवळजवळ 2000 शिक्षक PTAचे पदाधिकारी 2500 40 ते 45,000 पेरेंट असे मिळून जवळपास जसे सन्माननीय मुख्यमंत्र्यांनी म्हटले की 50,000च्या आसपास एकूण सगळ्यांनी आजच्या या कार्यक्रमाचे मार्गदर्शन जे सन्माननीय मुख्यमंत्र्यांनी केले तर त्याची एकूण सगळ्याचो हे घेतलो आणि म्हाका जी एक योग्य दिशा तातूंतल्यान सगळ्यांक मेळ्ळी.
मूल्यवर्धनचे माननीय श्री शांतीलाल मुथ्थाजी हांचे हांव आभार मानता. शाळांच्या संदर्भात काळजी असलेल्या अनेक पालकांनी आणि शिक्षकांनी आपले प्रश्न हांगासर दवरले. सगळे प्रश्न घेवप शक्य जालें ना, पूण काही नेमके प्रश्न जातूंतल्यान बऱ्योचश्यो गजाली सगळ्यांपर्यंत पावता असे प्रश्न दवरपी जे आशिल्ले तांचे हांव ह्या जाग्यार आभार मानता. आमचे GEDCचे कांता पाटणेकर सर, डिसेबिलिटी कमिशनचे बाब गुरुप्रसाद पावसकर हांचे हांव आभार मानता. आणि ज्या सगळ्यांनी हो कार्यक्रम यशस्वी केलो अशा सगळ्यांचे परत एकदा आभार मानता. मुख्यत्वे आयज विशेष हे सगळे कंपेअर करपी ताचे नियोजन करपी बाब सुभाष जाण हांचे हांव ह्या जाग्यार आभार मानता. परत एकदा सगळ्यांचे आभार.